तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळजात राव दर्या. तुका पळोवंक शेता, तुका मेळोवंक त्रेता, तुझ्या वेगीन रावून आसरो घेता. तुका पळोवंक शेता, तुका मेळोवंक त्रेता, तुझ्या वेगीन रावून आसरो घेता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्या समे वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जिवंत जेजू ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, आमी कोणाक साक्ष जावन आसा? धर्माक गे, जातेक गे, कोळयेक गे, आमच्या वर्गाक गे, कुटुंबाक गे, संस्थ्याक गे, या समाजेक गे, आमी कोणाक साक्ष जावन आसा? आमकां विचारया. ह्या संवसारांत हांव आनी तूं आमी जिवन आसतना हेरांक आमी कितें सांगूंक सोदता, या कितें तांकां तुज्या म्हज्या आमच्या जिविता मुखांतर दाखोवंक सोदता? साबार फावटी न्ही आमी मनशाक मेळिल्ल्या वेळार ताची जात खंयची, ताजो धर्म खंयचो, तांची भास खंयची, ताजो गांव खंयचो, तूं खंयचो, तूं कोण आसो न्ही. पण आज देवाच्या उतर तुका आनी म्हाका आमकां सांगता, हें सगळें सांडून हांवें आनी तुवें आमी जाय जे साक्ष जिवंत क्रिस्ताक न्ही, कुसार उमकालच्या क्रिस्ताक न्ही, बेतलेमांत थंय गोरवांच्या गोठांत आसलेल्या त्या बाळक क्रिस्ताक जैत्यवंत जाल्ल्या, जिवंत जाल्ल्या क्रिस्ताक तूं आनी हांव आमी साक्ष जावन जियेता. तर मात्र आमच्या भावार्थाक एक बोळ आसा, आमच्या भावार्थाक एक अर्थ आसा. नाजाल्यार तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थ व्यर्थ. देखून जिवंत जेजूची वळख नासलेल्या वेळार शिसांचो भावार्थ जाल्लो व्यर्थ. पण जिवंत जेजूक भेटिल्ल्या उपरांत तांचो भावार्थ जाल्लो सार्थक, फळादीक. देखून तुज्या आनी म्हज्या आमच्या भावार्थाचें बळ कितें म्हणल्यार आमकां विचारया. आमच्या भावार्थांत आमी जायते फावटी दंडळल्या आनी त्या वरवीं जिवंत क्रिस्ताक आमी परगट करूंक, ह्या साक्ष जावन जियोंक आमी चलवाल्या, चुकल्या. तर आज त्याच जेजू लागचें भक्षणे मागया. आनी कोणाक आमी आमच्या भावार्थाक साक्ष जावन जियेचें आसलें आनी तांकां तांचो भावार्थ घट करीत आसलें, तांचो भावार्थ आमी दंडाळयला, तर एकामेकाच्या चुकी खातीर आमच्या पातकांच्या भक्षणे खातीर देवा लागच्यांनी एकामेका लागचें भक्षणे मागया. आनी म्हणया, हांव पातकी सर्वोदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदांच सांकवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात मागता. सर पदवेदार देव आमचे काकळूत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां ससनच्या जिविता पावो. आमेन. सौम्या काकळूत कर, सौम्या काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, सौम्या काकळूत कर, सौम्या काकळूत कर. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्वरा देवा सर्गींच्या राया, सर्वोदयदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता. तुझ्या थोर वैभवा पासून आमी तुका वागडटा. सौम्या जेजू क्रिस्ता
संत सोमिया देवा, देवाचे शेणे तू संसाराचे पाप काढताय, आमची काकूत तू बापाच्या उजव्या बसलाय, आमचे मागणे मारून घे. कित्या पवित्र सांगाती देवाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता, एकलो सो पवित्र, एकलो सो ईश्वर, एकलो सो परमेश्वर. प्रार्थूया. मोगळा बापा, तुझ्या पोता जेजूच्या जिवंतपणात आम्ही भागीदार जाऊ आणि तुझ्या उतरांचेर आमचो भावार्थ तेर करूंक आणि त्या वरवीं जिवंतपणाक साक्षावन जिवंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे. धर्मदूताचे कृत्या अध्याय 4 वोड 30 आणि 2 तावन 30 आणि 5 पर्यंत. सर वस्तू वांटून घेतात. भवार्थ्यांचो तो मेळ एक काळजाचो आणि एक मनाचो जाल्लो. तांच्या मदें कोणूच खंयची एक वस्त आपणाची म्हूण लेखिनातलो, कित्याक सर वस्तू ती एकामेकां वांटून घेताली. धर्मदूत व्हड समर्थेन जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणाक साक्ष दिवन आसले आनी लोक तांकां वर्त्या मानान लेखतलो. तांचे मदें गरजेवंत म्हणलो कोणीय नातलो. भुंयबाट आनी गरदार आसलेली आपणाचे पुरा विकोन मेळ्ळलो दुडू हाण धर्मदूताच्या पांयां सशी दवरतेली आनी धर्मदूत हर एकल्याक ताचे ताचे गरजे तेकीत ते वांटताले. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. सृष्टी आरंभात असलेल्या बापा, आरंभ अंत नटलेल्या रूपा, सर्ग संसार रचलेल्या देवा, नमन तुका, प्रणाम तुका. सृष्टी आरंभातावन असलेल्या बापा, आरंभ अंत नटलेल्या रूपा, सर्ग संसार रचलेल्या देवा, नमन तुका, प्रणाम तुका. नमन तुका, महिमा तुका, स्तुती तुका, ओगळा तुका. नमन तुका, महिमा तुका, स्तुती तुका, ओगलाप तुका. जुवांचे पयलें पद अध्याय 5 ओळ 1 तावन 6. जुवांचे पयलें पद अध्याय 5 ओळ 1 तावन 6. जेजू क्रिस्त म्हूण वळखता तो एकलो देवाचो भुरगो. जो कोण बापायचो मोग करता तो भुरग्याचोय मोग करता. देवाचो मोग करतना आनी ताचे उपदेश पाळतना आमी ताच्या भुरग्यांचोय मोग करता म्हूण रुजवात दिता. आनी देवाचो मोग करचो म्हळ्यार ताचे उपदेश पाळचे. ताचे उपदेश तितले कठीण न्हय, कित्याक देवाचे भुरगे सकट संवसाराचे जैत व्हरतात. संवसाराचे जैत म्हळ्यार आमचो भवार्थ. जेजू देवाचो पूत म्हूण सत मानता तो शिवाय हेर कोण संवसाराचे जैत व्हरूंक शकत? हो तो उदका आनी रक्ता उद्देशी आयिल्लो जेजू क्रिस्त. उदका उद्देशी मात्र न्हय, बागार उदका आनी रक्ता उद्देशी आयिल्लो. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया सर्वेस्पराचे जय जय. हालेलुया सर्वेस्पराचे जय जय. हालेलुया सर्वेस्पराचे जय जय. सर्वेस्पराचे जय जय. तुझ्या सर्वाज्ञा हांव भक्तीनी आयता. तुझे नियमा उर्बेन हांव पाळटा. तुझे
स्वरूपादेस हांव ते पातयता सोम्या तांचो मोग करता Alleluia सर्वेस्परा जय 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 Alleluia सर्वेस्परा जय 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 Alleluia सर्वेस्परा जय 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 सर्वेस्परा जय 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 सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो सांजवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या जुवांचो शुभ वर्तमान आवस्वर 20 आणि वळ 19 तावन 31 पर्यंत सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 20 वर्सेस 19 to 31. जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडटा त्या सैतरा संजेर जुदेवांच्या भियान शिस दारान धांपून भितर एकठांय जावन आसले तो जेजू तांचे मदें गात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो इतलें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपलें खडवळ दाखयलें सोम्याक देखतच शीस संतोषान भरले परत्यान जेजून तांकां म्हळें शांती तुमकां जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां अशें म्हणून ताणें तांचेर श्वास सोडलो आनी म्हळें घेया पवित्र आत्म्याक कोणाची पातकां तुमी बोक्षितात तीं बोगसतलीं जांचीं पातकां तुमी बोक्षिनात तीं बोगसाशिनात 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटात तो तोमास जेजू आयलेल्या वेळार तांचे सांगत नातलेलो आमी सोम्याक पळयलो म्हणून हेरां शिसांनी ताका सांगलें पूण तोमासान तांकां जाप दिली ताच्या हातांचेर आसलेले किळ्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या किळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळांत म्हजो हात हांवें घाल्या शिवाय हांव सतमनसो ना 8 दीस उतरले शिस परत्यान घरा भितर आसले तोमासी तांचे सांगत आसलो दारान धांपून आसली तरी जेजू येवन तांचे मदें गात रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें तुजें बोट हांगा हाड म्हजे हात पळय तुजो हात मुखार हाड म्हज्या कडवळांत घाल बेविश्वासी जायनाका बगा सतमान बेविश्वासी जायनाका बगार सतमान तोमासान म्हळें म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा जेजून ताका म्हळें तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सत मानताय न्ही तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सत मानताय न्ही पळयनासतना सत मानतात ते कितले भागी देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता पळयनासतना सत मानतात ते कितले भागी कुडीच्या दोळ्यांनी सोम्याक पळोवंक ना तरी आत्मीक दोळ्यांनी सोम्याक वळखून जेजू जशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो कालच एक ल्हानशें कोटेशन हांवें वाचलें हिंदींत जिंदगी में खुश रहना चाहते हो तो प्रेशर कुकर से सीख लो जिंदगी में खुश रहना चाहते हो तो प्रेशर कुकर से सीख लो नीचे गांड पे आग लगती रहती है फिर भी मुंह में सीटी बजाता रहता है नीचे गांड पे आग लगती रहती है लेकिन मुंह में सीटी बजाता रहता है कितें समजालें तुमकां कितें समजालें आज जायते जाणां भाव भयणीनो ह्या प्रेशर कुकरांतून आमी कितें शिकायचें गे म्हळ्यार तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत असलो उजो तुज्या जिवितांत तुका जळयत आसतना
जर तर तूं ह्या संवसाराचो मनीस तूं सिटी मारच्या बदलाक दुकान गळयताय. कोण सिटी मारता? उजो कितलोय सोडून दी, कितली खंत बेजार काळजांत आसूं दी, पूण कोण जिवंतपणाचो भरवसो आसा ती सिटी मानस रावतली. देखून तुज्या काळजांत पेटा जंय तो उजो, खंयचो उजो? जेजूच्या मोगाचो उजो. खंयची कोंतार आसा? काळजा ये जेजूच्या सदांच जोनेच मोगान सगळेंच लास्टच्या आमकां सांडूना. भारी आदलें कांतार. सुखान आसतना आमगेर हर एक दिसा आमी म्हणटले. देखून आज भाव भयणींनो, जेन्ना तुका आनी म्हाका आमकां ह्या जिवंतपणाचो अनुभव ना, त्या वेळार तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत संतोष ना, उल्हास ना. शिसांक, जेजूच्या शिसांक जेजूच्या जल्मा विशयां ती खबर आसली वय मू. जेजूच्या संवसारीक जिविता विशयां ती तांकां खबर आसली वय मू. जेजून केल्लीं अद्भुतां विचित्रां अजापांय तांकां कळीत आसली वय मू. आनी जेजू खुर्सायल्लो आनी ताका खुर्सांत देंवन निके पिल्लो तांकां कळीत आसलें वय मू. जाल्यार तांकां जिवीत आशिल्लें, तांकां जिवीत आशिल्लें, तांकां संतोष उल्हास आशिल्ले, तांकां धैर्य बळ आशिल्लें. आयच्या शुभ वर्तमानांत ऐका, भियेल्ले भियेल्ले भिवकुरे, भियेल्ले मात्र न्ही. जुवांच्या वांजेलांत वचून 20 वळ 19 सावन 31 आयकल्यार आमकां कळटा. थोडे भियेल्ले, थोडे घाबरले, थोडे पातयेनातले, थोडे बेविश्वासी मात्र न्ही. थोड्यांक दोळ्यांक दिसनाशें, कानांनी ताणें आयकनाशें, सत्मानी नातलेले. ऐका जुवांचो शुभ वर्तमान वचून 20 वळ 19 सावन. त्यास आयतारा संजेर जुदेवांच्या अभियान शीस दारा दांपोवन भितर एकठांय जावन भियान भियान. आतां ह्या शिसांक जेजूची वळख आसली की ना? तुमकां असं विचारा. जेजू सांगात ते आसले की ना? ताच्या परगट जिणेन 3 वर्सां सांगात आसले की ना? सांगात जियेल्ले की ना? जेजूचे उतार ताणें आयकल्ले की ना? जेजू केल्लें आश्चर्यां अद्भुतां ताणें पळयल्लीं की ना? जाल्यार तांकां जिवीत नातलें, जाल्यार तांचें थंय धैर्य नातलें. हांगा देवाचें उतार सांगता, जुदेवांचें भें तांकां आसलें. जेजूचे शिस जुदेवांच्या अभियान शीस दारा दांपोवन भितर एकठांय जावन आसले. दारान दांपोवन केळी घालून भितर एकठांय जावन आसले. आज आयतो लोक अशेंत दारान दांपोवन केळी घालून भितर आसा. कोसोले भें भिरांत कावजेनी हिंग घेवन ती जिवन आसात. आतांचे क्रिस्तांव म्हणल्यार की भाव भयणीनो, जेजू विशयान कळीत आसा. हर एक वर्सा सुखान आसतना जेजूचो जल्म क्रिसमस म्हणून आचरता. जेजूच्या कश्टांचो नियाळ आमी करता. खरेंच मात 40 दीस नियाळ करून आमी जियेता. जाल्यार ह्या शिसां बरी आमी आनी कसलें भें? पदवेदारांचें भें, पिडेचें भें, दुस्मानाचें भें, सैतानाचें भें आनी काळोखाचें भें, मात्र तरातराचें भें. काणयो जिवन आसा. कित्याक केळ घालना आसा? कित्याक भितर आमकां आमी विचार करना आसा? कित्याक आमी भियेवन आसा? तुमी भियेवन आसात जाल्यार ते दोळ पर्यंत तांकां जिवंत जेजूची वळख जावंक ना. देखून आतां कोण तशें भियेवन आसा तांकांय संवसारी जेजूची वळख आसा, बाळक जेजूची वळख आसा, असनी अद्भुत विचित्रां केल्ल्या जेजूची वळख आसा. पूण जिवन जाल्ल्या जेजूची खरी वळख तांकां ह्या जिवन जाल्ल्या जेजूक ती वैयक्तीक रितीन भेटोवंक नात.
जुवांच्या पहिल्या पत्रांत वचोन 1:1-4 ऐका. या जिविताच्या शब्दा विशांत जेजूचो शीस जुवांव कशें साक्ष दिता पळया. जुवांचे पयलें पत्र वचोन 1:1-4. आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशयान उलयता. पळया न्ही हांगा दारान आपूण भितर कुडांत आसल्या पैकी तोय आसलो एक दीस. वो जुवांव जेजू मोगासो म्हणटात न्ही, जेजूच्या हृदयाचेर तकली दवरून बसलो म्हणटात न्ही, तोय आसलो या 12 जाणां पैकी, या 11 जाणां पैकी. दारान आपूण किलगान भितर आसलो वय मू. पूण आतां तो कितें म्हणटा? आमी आतां जिविताच्या शब्दा पूण विशयान उलयता. आतां जिविताच्या शब्दा विशयान आमी उलयता. तो आरंभातावन आसलो. पळया न्ही कसली समजोनी जानवाय ताणें आपणायल्या. बाळक जेजू विशयान न्ही, संवसारी 30 वर्सां जियेल्ल्या संवसारी जिविता विशयान न्ही, जेजूच्या ह्या 3 वर्सांच्या परगट जिणे विशयान न्ही. आतां पळया तो उलयता, तो आदी तावन तो आरंभातावन आसलो. आरंभातावन आसलो. आदी तावन आसा, सदां काळ आसा, जेजू दिता जिविता जळ. सतमन भावा सतमन भाई उतार आयकोन हांसून जी. आज कितले हांसून जी येतात, आज कितले जाण हांसून जी येतात. निश्चयन म्हणलें तुमी क्रिस्तांवनी जाय की तुमकां सुटका सोडून मेळ्ळ्या म्हण सांगता जाल्यार तुमी तुमच्या जिवितांत दाखया. जिवंत क्रिस्ताक तुमी वळखल्या जाल्यार तुमी तें तुमच्या तोंडार मुखार म्हळ्यार दाखया. म्हळ्यार कशें? रडून, हसून हांसून, ताळयो पेटून वर्णूंक जाय जेजू म्हजो समी म्हणून. हसून ताळयो पेटून जेजू म्हजो समी म्हणून. जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय, जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय, जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय, जेजू म्हजो राय. खालच आयकले एक ल्हानशी संगत. हांगाक ती पयले मागण्याक येतली बहीण, ती मोदें येवन थोडो तेंप येतली. मागीर खंयच्याक एका जुवां बाबतीसा बरी कोणाक एकले भेटल्या उपरांत जेजूच्या एकवटांत भायर वचून हांगा येतल्यांक कार्नाड थंय रावून तुमी काले थंयसर नाचतात, तुमी काले थंय ताळयो पेट्टात, तुमी काले थंय बोब मारतात, तशें सोमानय करचें सोमानय म्हणून हांगा मागण्याक घेवन पाटी वेतल्यांक थंय कार्नाड बस स्टॉपाचेर रावून ती तांचे कडेन वादविवाद करतली. जायत्यांक हांगा कितें म्हणटा, जेजूच्या जिवंतपणाच्या संतोषांत आसली तो संतोष वांटून घेतात मात्र न्ही, तो संतोष आपणायल्ली तो संतोष घेवन ती जी येतात. तो संतोष घेवन आमी जी येता. जेजू थंय उल्हास. हांवें सांगलां न्ही फिलिपिकारां बरयल्या पत्रां 4:4 जिवंत जेजू थंय तुमकां खरोच भावार्थ आसा वयतर, पातयेनी आसा वयतर. हांगा बरयलां कितें बरयलां, सदांच तुमी संतोष पावा. सदांच तुमी संतोष पावा. सोम्या थंय सदांच व्हडल्या फेस्ता दिसा मात्र, पास्का फेस्ता दिसा मात्र, क्रिस्मसा दीस मात्र. कितें बरयलां बाय? सोम्यांतय सदांच तुमी संतोष पावा. ल्हान भुरगो सयत भोवमान सांगता ते आमचो एंड्रू किशन. सदांच. आनी जिवंतपणाचो अनुभव जाल्ल्या उपरांत शीस सदांच. जिवंत जेजूचो अनुभव जाल्ल्या उपरांत पावल सदांच संतोष बरीत, सदांच खुशाल बरीत. कित्याक संवसाराक पळोवन तो जियेना, कोणाक पळोवन जियेता? जिवंत जाल्ल्या जेजू क्रिस्ता पळोवन जिवंतपणाचो बरोवसो आपणावन जियेतल्यांक संतोष. पूण आज तुजे ते म्हजे ते आमचे तेचो संतोष कित्याक ना जालो? फाटीं जुवांचे पयलें पत्रा 1:1-4 जुवांव कितें म्हणटा जेजू शीस? आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशयान उलयता. जिविताच्या शब्दा विशांत. जिविताचो शब्द, जिवीत दिवचो शब्द. जीव न्ही, जिवीत दिवचो. पोरमुसार आमी भिवकुरी आसल्यां, काल म्हणटा तो शेळिल्लीं आसल्यां, शेळमोडी आसल्यां, ह्या काल आळशी आसल्यां, काल कितें म्हणटात न्हीद काडनासल्यां. पूण आतां देवाच्या उतरान तुका म्हाका आमकां जिवीत दिलां म्हणटा ना आमी.
शेळमोडे गी आळशी गी नीत काडचे गी सांगा कशे सुटसुडीत पुडपुडीत आणि सांगला न्ही मालाकीच्या बुकांत अवस्व 3:20 वस्त्राच्या खाणात वाऱ्या लागल्या वेळा कितें जाता म्हणून निंगी देवाचे उतार सांगता तशें ऐका पूण तुमकां तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत म्हज्या धरतल्यांक नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली भलायकी तुमकां आसतली आनी वासरां उडयो मारून आनी वासरां उडयो मारून गोट्यांतली भायर सरतात गोट्यांतली भायर सरतात तशे तुमी उडयो मारून भायर सरतल्यात पळ्याने उडी मारून भुरगीं बाळां उडकी मारून चेडे चेडवां पेंकटां हालोन दोलोन भुरगीं बाळां उडकी मारून चेडे चेडवां पेंकटां हालोन वोडा सगळीं हालोन दोलोन नाचोया नाचोया बाबा नाच नाच रे बाबा नाच रे बाबा नाच रे बाबा नाच गो बाये नाच गो बाये नाच गो बाये जिवांतपण असो बरो असो म्हळ्यार ओ भाव भयण जिवांत जेजूक आमी वळखले हांव भेटले हांव सत मानता ताच्या एकवटान आमी जियेता म्हळ्यार अर्थ वो जिवांतपण मोरी मागलेला संतोष हाडटा की दूख हाडटा जिवांतपण जेजूचें जिवांतपण दोगांशी सांगे मावसाच्या वाटार संतोष हाडटा की दूख हाडटा आनी कालच्या दिसा आमी गुंडायन आमी नियाळ केलो त्या 7 जाणांक माशली पागूंक गेल्ल्यांक पेद्रू सांगता जिवांतपण असो जेजू तांचे तें संतोष हाडटा की दूख हाडटा तर जिवंतपणाच्या जेजूचो तुका आनी म्हाका आमकां मोग आसा जाल्यार ताची खरी वळख आसा जाल्यार ताच्या एकवटान आमी आसा जाल्यार तो अनुभव आमी जोडला तर आमकां संतोष की दूख देखून हांवें जायते फावटी म्हज्या शिकवण सांगलें जिवंतपण मेल्ल्या उपरांत न्ही भावान जिवंतपण जीव आसतना जेजू म्हणा न्ही जुवांच्या वांजेलांत वचो 14:19 जॉन 14:19 हांव जियेता जिवंत जेजू जियेता देखून तुमी जियेतेल्यात म्हळ्यार अर्थ वो ऐका आनी थोड्या वेळा उपरांत संसार म्हाका पळोवंक ना पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात आता कोण जियेता कोण जेजू जियेता आता या घडये म्हळ्यार सत असल्यात म्हणटा आमी हकिकत म्हणटा आमी ह्या आता हे जिवें सत कोण जियेता जेजू जिवंत जावन जियेवन आसा बापाच्या महिमेन तो उबो आसा बापाची महिमा तो जोडून आसा आनी त्या जिवन जेजू सावलाक दिश्टी पडलो मेल्लो जेजू की जिवन जाल्लो जेजू तो गड्यार बसून हंकारान दमास्काक वेताना ताका दिश्टीक पडलो जिवंत जेजू की मेल्लो जेजू आनी आजच्या दिसा मागीर आमकां आयको मेळटलें ह्या रुमांत जुदेवाच्या बियान विचार करन कीळ घालून भितर बसलेल्या शिसांक दिश्टीक पडलो संवसारी जेजू की जिवन जेजू संवसारांत आसतना जायत्यांक तो दिश्टी पडला कोणें ताका सिरियस घेवंक ना 3 वर्सांच्या परगट जिणेंत हांवें सांगलां न्ही जेजू जापांचो देव जेजू दिता म्हाका जीव सोडयलें निवारलें काळोखांतलें भायर काडलें जेजून म्हाका स्वतान चलयलें सोडयलें निवारलें काळोखांतलें भायर काडलें जेजून म्हाका स्वता जेजू बोरी कोण आसा जेजू बोरी कोण जेजू बोरी कोण आसा जेजू बोरी कोण राख अजापा विज्मेता अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी अजापा विज्मेता अद्भुतां केल्लो तो तरी त्या जेजूक येसत मानिनात त्या जेजू केवळ कोण ताचो उडास करनात तो जेजू तांकां उडासा केना भियेल्यात देखून आज खंय एक अजाप जालें तुज्या जिवितांत खंय एक विजमीत जालें खंय एक तुज्या जिवितांत तुज्या मागणे देवान आयकून तुज्या जिवितांत बरें घडीत जालें तें तुका जेजूची खरी वळख दिवन म्हळ्यार जेजूच्या एकवटान सदांच काळ हर एक घडी तुका दवरिना काले साक्ष दिवंक येतात साक्ष दिवन वेतात पूण आज हर एक घडी
तुवें जेजूची वडवी काय उलयचे तर जिवंत जेजूचो तुका अनुभव जायचे नाजाल्यार दुबावीस तो मातसो बरें तू इन आउट अँड देर फॉर आउट देखून हांकां जो हांव जेसो शीस म्हणटा आरंभात तो आरंभात नासलो तो आम्ही ऐकला आयकला आमच्याच दोळ्यांनी तो देखला दोळ्यांनी देखला वय आम्ही तो पळोवन आमच्या हातांनी आपडला तो पळयला आमच्या हाताने आपडला जिवीत प्रत्यक्ष जाल्ले ते आम्ही देखले जेजू म्हळ्यार मनशा रुपार प्रत्यक्ष जाल्लो न्ही जेजू थंय आमकां जिवीत प्रत्यक्ष जाला हांव आयला जिवीत दिवंक बरो न्हू हांवें सांगलां जीव आसा मुजे थंय जीव आसा तुजे थंय पूण जिवीत ना जीव आसा मुजे थंय जीव आसा तुजे थंय पूण जिवीत ना जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां सुटका देव जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आतां तांकां जिवीत मेळ्ळें जिवंत जेजूच्या एकवटान ते आयिल्ल्या वेळार जिवंत जेजूक तांणी दोळ्यांनी पळोवन सत मानलेल्या वेळार आज तेंचें जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां राखोन आसा भाव भयण देखून कालच्या शिकवण्यात हांवें सांगलें जेजूचें जिवंतपण जिवीत दिता म्हणून देखून आज जिवंतपणा विशयान आनी कितें चड आनी चड तुजो म्हजो आमचो भावार्थ बरो असो पातयेन इतली घट जायची तीर जायचे दुबाव म्हणला आसूंक नजो ते देखीच दुबाव म्हणला आसूंक नजो देखून देवाचें उतर ह्या पर आमकां मेळटा आदीं तो नासलें आमी पळयलां आतांनी आपडलां जिवीत प्रत्यक्ष जाल्ले ते आम्ही जिवीत देखले प्रत्यक्ष जाला जीव प्रत्यक्ष जाला न्ही हांगा तुमी बसले जीव प्रत्यक्ष जातात होय मू हांगा सगळे जीव आसात की ना म्हळ्यार जीव प्रत्यक्ष जातात सगळे जीव आसात म्हणून जिवीत प्रत्यक्ष जायचे हांगा आयिल्ल्या तुमचें तें जिवीत प्रत्यक्ष जायचे भाव भयण आतां जीव म्हळ्यार कितें जिवीत म्हळ्यार कितें जीव म्हळ्यार कितें जिवीत म्हळ्यार कितें सायंटिस्ट म्हणालो खंय एका गुरुजीक देव आसा तर ताका दाखय पळया देव आसा तर ताका दाखय पळया म्हणटाना गुरुजीन ताका एक सवाल घाले ऑक्सिजन आसा तर दाखय पळया म्हणालो सायंटिस्ट संवसारी जानवाय सो मनीस कितें म्हणटा देव आसा तर दाखय पळया म्हणटाना या आत्मीक कितें गुरुजीन म्हळें ऑक्सिजन आम्लजनक आसा जाल्यार दाखय पळया म्हणालो ताका सायंटिस्ट म्हणालो एक मिनीट तुजो उस्वास बंद दवर तुका ऑक्सिजन कितें कळटा म्हणालो ताका गुरुजी म्हणालो तुवें 5 मिनटां तुजो उस्वास बंद दवर देवाक तूं पळयतलोय म्हणालो एक मिनीट बंद दवरल्यार तुका ऑक्सिजन कितें म्हूण कळटा वय मू पूण गुरुजीन बरी जाप दिली 5 मिनटां तुजें नाक तूं बंद दवर आनी तूं देवाक पळयतलें आज जायत्यांक भाव भयण संवसारी मनशांक संवसारी जानव्या वरवीं देवाची वळख ना ह्या विशयान गुंडाळ्याचें शिकोवन जाय जाल्यार वस्तेरेत्रेक या दिता पूण हांगा जो हांव जेसो शीस म्हणटा आमकां तें जिवीत प्रत्यक्ष जालां पहिले बापा सवे आसले तें जिवीत पयलें बापा सवें आसलें आणि उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जाल्ले तेंच सासनाचे जिवीत आमी साक्ष दिवन तुमकां परगडता जिवीत बरोवन तुज्या बापान बापा सवें आसलें तें जिवीत संवसारांत आयलें प्रत्यक्ष जालें आमच्या दोळ्यांक दिसलें आनी तेंच जिवीत आमी जिवंत जेजू तें आपणावन कितें म्हणटा आमी साक्ष दिवन तुमकां या परगडता जिविताक आमी साक्ष दिता देखून तुमी हांगा येवन जिवीत वचून फाटीं तुमच्या कुटुंबाक वचून फाटीं तुमच्या वाड्याक वचून फाटीं तुमच्या पिरगेचेक वचून ते जिविताक साक्ष दिया तुमची साक्ष हांगा येवन हांगा आसलेल्या लोकां मुखार न्ही तुमची साक्ष तुमी फाटीं वचून घरा आसलेल्या तुमच्या कुटुंबादारा मुखार वाड्यांत आसलेल्या तुमच्या शेजाऱ्या मुखार ह्या पिरगेचेंत आसलेल्या तुमच्या पिरगजदारा मुखार तुमची साक्ष दिया न्ही त्या जाणा मात तांकां जेजूची वाट उक्ती जाता
केन्नाय फादर जेरीन म्हणांगी तुमी इगर्जे वसा नाकात मिसा वसा नाकात तुमच्या खंयच्या भक्ती कार्यांत भाग घेनाकात म्हणांगी बदलाक हांव सांगता हांगात हांव तुमी 7 जाणां जाया क्रिस्ताक तुमी नेसा आनी वसा आनी थंय आशिल्ल्यांक जीवनांतलेल्यांक जीव आसलेल्यांक पूण जिवीत नासलेल्यांक जिवीत दिया. भावार्थ नासलेल्यांक भावार्थ दिया. बरवसो सांडलेल्यांक बरवसो दिया. पातयेनी नासलेल्यांक पातयेनी दिया. कितें तुमकां हांगा मेळ्ळां ती गिन्यान समजोनी ध्यान ज्ञान तें दिया. दिया म्हळ्यार शर्मावर उपार न्ही ताका साक्ष जावन कोणी कितलेय गाळी येटोवन दीत पूण तुज्या तोंडार जिवंतपण आसो दाखय. हांवें सांगलां स्मायल एंड सायलेंस दीज आर द 2 इंस्ट्रुमेंट्स. स्मायल कितें करता स्मायल कितें करता दुसऱ्याचो राग निवयता. सायलेंस कितें करता झगडीं जावची आडयता. बरें जाणा तें तिका इल्लें म्हजे बरें आसोंक पळया न्ही. आज जिवंतपणाचो संतोष म्हळ्यार तो भाव खाली भाव हांवें सांगला कोणी तूं पिसो तूं सोमान आय म्हळ्यार तूं सैर पयर जावन तूं एकदम कितें सांबाळ जाल्यार तूं न्ही जाय की सोमान आय. कोणी तुका म्हळें तूं सोमान आय रे तूं सोमान आय गो म्हणलें सो तूं सांबाळ जालोय जालें तर न्ही जाय की आव्हान तूं आमी सोमा ना. बदलाक 10,000 म्हणटा तूं पिसो ते 10,000 आसले सकल म्हणटा तूं पिसो आनी तूं बरो कोण स्मायल दिताय तूं दाखोवन दिताय तूं सोमा आसाय ते सोमानांत. जिवंतपणाचो संतोष म्हळ्यार हांव म्हज्या जेजू सवेक घट्ट निट्ट आनी फिट्ट. हाका खंयचेय लागना न्ही खंयची बुरशी उतरां हाका लागना न्ही कितल्यो गाळी येतल्यार हाका लागना न्ही लागनात. कित्याक म्हज्या भोंवतणी कसलो उजो आसा हें जायचें देखून ह्या जिविताक कितें म्हणालो निमाणी वळून उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जाल्लें प्रत्यक्ष जाल्लें हेंच जिवीत आमी साक्ष दिवन तुमकां परगडटा. साक्ष दिवन आमी परगडटा. जिवंतपणाचो बरोवसो जिवंतपणाचो कितें म्हणटा अनुभव जोडलेल्या उपरांत जाल्लें हें ताणें सताक साक्ष दिली नितीक साक्ष दिली जेजूक साक्ष दिली मात्र न्ही देवाच्या उतराक साक्ष दिली. कोणाकच ते भिवंक नात. आमी वाचता न्ही आपोस्तलाच्या कृत्यां वचपा 4:19 Acts chapter 4:19. असलें धैर्य तांकां अशें जिवंतपणाच्या जेजू तांणी जिवीत आपणायलां संतोष आपणायला आनी तांकां धैर्य मेळ्ळां. पळया कितें म्हणटा पूण पेद्रोन आनी जुआव पेद्रून आनी जुआवन तांकां जाप दिवन म्हळें जो देवाक जाप दिली आनी म्हळें देवा मुखार खंयचे समा देवा मुखार खंयचे सोमा देवाक आयकुंचे प्रास तुमकां आयकुंचे समावे. हाका म्हणटा जिवंतपणाची साक्ष. जिवन जाल्ल्या जेजूक भेटच्या पयलें तो अनुभव जोडच्या पयलें ते भियेल्ले वय मू पूण आतां कितें म्हणाले ते देवा मुखार खंयचे समा देवा मुखार आमी देवाक मुखार दवरला. जिवन जाल्ल्या जेजूक मुखार दवरला त्या जेजू मुखार खंयचे सोमा देवाक आयकुंचे प्रास तुमकां आयकुंचे समावे. देखून हांगाय कोणी कितें सांगलें नाका हांव म्हज्या जेजूक आयकता आनी अशें सांगलें ताणें तशें सांगलें हांगाय तुमी सकाळा मुखार सांगूंक वचा नाका तें सारकें न्ही. कोणें कितें म्हळ्यार हांव म्हज्या जेजू थंय घट्ट निट्ट आनी फिट्ट. देखून आमी न्हंयच्या तडीर लायलेल्या रुखा बरी. हांवें सांगलां तुमकां किर्तन 1 वळी 1 आनी 2 नश्ट्यांत हांव पयस आसां अधर्म्यांत हांव पयस आसां संवसारी मनशांत हांव आमी पयस आसां देखून आमी उदकाच्या वायच्या उदका देगेर लायलेल्या रुखा बरी म्हणटा देवाचें उतर जायचे. सो मनीस कोण तो मनीस कोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे कोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे चलना. पथक्यांची वाट कोण धरिना तो मनीस पथक्यांची वाट धरिना. आनी अधर्म्य संगता कोण तो बसना मनीस संवसारांतल्या समाजांतल्या या वाड्यांतल्या या शेजाऱ्यांतल्या अधर्म्या संगता बसना बसाना या भरसाना. बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोसता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता
तो बागी देखून कोणी आसूं दी शेजारची कितेंय करना आसूं दीत तूं तुजें धर्मशास्त्र घे म्हळ्यार तुजें पवित्र पुस्तक जिविताच्या पुस्तकान म्हळ्यार एंत जिवीत जोडणेचें पुस्तक घे हांवें कितले फावटी सांगलां घरा लढाय जाल्यार वच तुज्या कुडांत आनी पवित्र पुस्तक काणी आनी व्हडल्यान वाच बोमारतलो बोमार नंतर रावता कितलो वेळ चड वेळ तो बोमार येना कित्याक म्हळ्यार तो सैतानाच्या पदवेन हांगा कितें कसली पदवी का सांगलां कोणाच्या पदवेन तो तोंटो बरो जालो कोणाच्या पदवेन कोणाच्या नांवान तो बरो जालो हांगा ती पदवी काणी न्हू जेजूचें नांव काणी आमी रावतना सैतान तर तरता जिवीत जोडूंक वाट उक्ती जाल्या भाव भयणीनो तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थ बरोसो पातयेनी विश्वास जिवंत जेजू थंय देखून पाटये आयच्या शीस दाराक कीळ घालन बसुल्ले जुदेवांच्या बियान जो वंजला वसो 20:19 त्या सायतारा संजेर जुदेवांच्या अभियान शिस्तार दांपून भितर एकठांय जावन आसले तवळ जेजू तांचे मदें गात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो शांती नातल्ली तांकां भिरांत आसली एकवट नातल्लो एकामेका ते भियान कावजेन कालुबुलू जावन आसले आनी दार तांणी जेजू उक्तें करून आमी नाकात दार दंपले बरीत आसलें कीळ घाल्लीच आसली पूण जेजू येता हांवें सांगलां ताका साद म्हणलें खंयचें ताका तुमी तें दार काडची गरज ना ताका तुमी खंयचें दार उक्तें करीचें उगडा पूण बूक ऑफ 3:20 बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 3:20 तुवें आनी हांवें जेजूक न्ही आमच्या कुडाची दारां तुमच्या कुडांनी तो येवन बिडार करिना आमच्या कुडीन म्हणून कितले फावटी भोवमान सांगलां कितें म्हणटा पळय दारार बोडोवन हांव हांगा उबो आसा तुज्या म्हणजे आमच्या काळजाच्या दारार तो बोडोन उबो आसा जो कोण म्हजो ताळो आयकून कोण तो म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें करता दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर ताच्या सरतलो घरांत हांव भितर सरतलो ताचे सवे जेवतलो ताचे सवें रावतलो ताचे सवें जेवतलो तोय म्हजे सवे जेवतलो तोय म्हजे सवें जेवतलो पळय न्ही देखून जिवंत जेजूक आमी खंय कुडा भितर ह्या खंयच्याय पेटेंत खंयच्या टॅबरनाकलांत ताका बंद करूंक जायना भाव भयण ताका आमी खंय सर गेजय काळजा दारार उबो आसा ब्रार तुज्या राखोन आसा काळजा दारार उबो आसा उमरार तुज्या राखोन आसा दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी आज तो जीवन जेजू तुमच्या काळजांत येवन बिडार करून दी बाबा हांवें तुमकां कितलीं कंतरां करून दिल्यांत जिवंत जेजू खरेंच तुमी ताका स्वागत करून तुमच्या काळजांत स्विकार केला तर बेंबिरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशीन धैर्य दिता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना बेंबिरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशीन धैर्य दिता म्हजो जेजू जेजू म्हजे सांगाता सदां आसा जेजू म्हज्या काळजांत म्हाका जेजू म्हजे सांगाता सदां आसा जेजू म्हज्या गरजा देखून हांवें सुरवेर सांगलें कितलोय उजो पेटोवन दी पोंदात कितलेंय गरम जावं दी प्रेशर कितलेंय सोडोवन दी वाडोवन दी हांवें आनी तुवें आमी कितें करचें सिटी देखून प्रेशर कुकरांत शिका आतां समजलें तुमकां हळू तुमी चिंतलें हें कितें गी म्हणून कित्याक जेजून म्हणूंक ना गी संवसारांत तुमकां कश्ट जोन्स वंजेल अवस्वर 14 आनी वळ 20 आनी 7 जॉन चॅप्टर 14:27 समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता समाधान हांव तुमचे थंय दवरून वेता म्हजें समाधान तुमकां दिता म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता संवसार असले समाधान दिवंक सकना सखाना तुमी देखून संवसार आसलें समाधान दिवंक सकना देखून हांवें एका म्हज्या शिकोवणें सांगलें न्ही गी
दोन या शिप म्हणटा आमी कितें म्हणटात बोट उदकांत आसा वय मू उदकांत आसा पण जर तर उदक बोटी भितर गेले कितें जाता बोट उदकांत आसा जर तर उदक बोटी भितर गेल्या कितें जाता बोट पाताळाक वता वय मू तशेंच आमी जेजूची क्रिस्ताची म्हणली भावार्थी संवसारांत आसांव बोटी भाशेन जर संवसार आमचे भितर गेल्यार आमी पाताळाक वता संवसार तुजे भितर म्हजे भितर आमचे भितर गेल्यार आमी कितें जाता बुडता आमी संवसारांत आसा वय पूण संवसाराक तुमचे भितर येवंक दिनाकात कशें बोट उदकांत आसा उदक बोटी भितर येवंक दिवं नजो तशें बदलाक संवसार तुजे भितर येवच्या बदलाक जिवंत जेजू तुजे भितर आसा तर शांती तुम हां जीवन जेजू तुमचे भितर आसा तर नया मेरी पार करो नैया मेरी पार करो प्रभु पार करो प्रभु पार तो उतरायता तुजे भितर आसलो आलतोडीतून पोलतोडी तुका उतरयता हांवें सांगलां आदल्या हप्त्यांत पास ओवर म्हळ्यार उतरोवन म्हळ्यार तुका व्हरता कोण उतरयता कोण तुजे भितर आसलो जर तर जिवंत जेजू तुजे सवय आसा जाल्यार तो तुका उतरयता देखून तो जेजू येता अशी सांग आनी म्हणटा शांती तुमकां म्हणालो शांती तुमकां शांती हाडून येता बियेल्ल्यांक इतले म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपले आनी कडवळ कोण दाखयले. शांती दिता म्हणलें ताणें सांगलें न्ही हे संवसारी मनीस शांती हाडून येता न्ही कोणी एक संवसारी मनीस शांती तुमकां म्हणालो कोण आपले हाती दाखयता कितें दाखयलें ताणें कडवळ दाखयले आनी हाती दाखयले कडवळे दाखयले तुका आनी म्हाका आमकां शांती दिवच्या खातीर जेजू भाव भयणीनो पळया न्ही गे ताणें सुसरले कश्ट तुज्या दोळ्या मुखार दवरता ते तरी पळोवन शांती जोड न्ही तुजे कश्ट ताणें कुर्साक कुर्सायल्यात तुजी पातकां ताणें कुर्साक केळायल्यांत आनी तुज्या म्हणजे आमच्या हर एकल्याच्या पातकांक रगत वारून तुका आनी म्हाका आमकां मुक्त केला सुटका दिल्या देखून ताणें सांगलें न्ही जेजू आयला जिवीत जावन जेजू आयला उजवाड जेजू आयला आमकां सोडखा दिव जेजू आयला जिवीत जावन जेजू आयला उजवाड जावन जेजू आयला आमकां आनी परत्यान कितें म्हणालो जेजू परत्यान जेजू तांकां म्हळें शांती तुमकां परत परत तुका शांती जाय जेजू जिवंत जेजू लागीं सर ताका वळखून ताका सतमान संवसारी मनशांक सतमानल्यार शांती ना कितलेस आसात तुजो दुडो तुका शांती दिता म्हण चिंताय गी तुजें खाण जेवण तुका शांती दिता म्हण चिंताय गी तुजे इश्ट तुका शांती दितात म्हण चिंताय गी कोण न्ही दिना शांती दिता सगळी सिडीत तयार करून दिल्या तुमकां हांवें शांती दिता जेजू आनी म्हणालो शांती तुमकां आसा तर परत्यान जेजू तांकां म्हणालो शांती तुमकां जसे बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटा अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो तुमी वेता जाल्यार जिवन जेजूकान घेवन वचा बापान म्हाका धाडला आनी आतां जेजू म्हणटा जिवन जेजूशी सांग म्हणटा हांव तुमकां धाडटा एकाडे मात्र न्ही जिवन जेजून तुका पदवी दिली तर जिवन जेजू अनुभव तुका जालो तर जिवन जेजूक तूं वळखलो तर आमी वाचता मातेवाच्या वांजेलांत ती आवाजवर 28 वळ 20 18 तावन मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 18 तावन सर पदवी बापान म्हाका दिल्या सारका संवसारांत म्हणटा जेजू ऐका जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन जेजू म्हणालो आपल्या शिसांक लागीं येवन म्हणालो सर्गी आनी संवसारी सर्गी तशेंच ह्या संवसारी देवान म्हाका सर देवान म्हाका सर पदवी दिल्या देखून वसा आनी समेस्त परजांचे शीस करा हांगा तांकां भेटलो कोण संवसारी जेजू की जिवन जेजू
पदवी तांकां अशी सांग दिल्लो जेजू बाळोक जेजू गी या कुर्सायलो जेजू गी या जिवन जेजू. इल्ली सवालां कित्याक घालची म्हळ्यार तुमच्या मतींत ही सतां उरोवन दीत म्हणून. ही सतां हर एकल्याच्या मतींत उरोवन दीत म्हणून अशें सवालां घालची देखून तुमी जाप दितना तुमकां कळास. कितें वाचलें परत्यान वाचे. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं जेजू उलोवन लागीं म्हणालो, येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी सर्गी तशेंच संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या. बापान सर्गीच्या बापान म्हाका सर पदवी दिल्या. देखून वसा आनी समेस्त परसाचे शीस करा. वसा आनी समेज पर्सांचे शीस करा. जिवंत जेजूचो तुका अनुभव जालो तर खरेंच तुजो भावार्थी घट जाता आनी तूं वसोन खंडीत जावन साक्ष दितना धैर्यान साक्ष दिताय. आमी वाचता अपोस्तलाच्या कृत्यां वचो 5:29. Acts chapter 5:29. जिवंत जेजूचो अनुभव घेवन जेजूक सत मानून जेजू तावन तो संतोष शांती समाधान आपणावन आतां हे शिस्त कितें म्हणटात पळय. तवळ पेद्रोन आनी धर्मदूतांनी जबाब दिली, पेद्रोन तशेंच धर्मदूतांनी जबाब दिली. आमी देवाक खालसायचे मनशांक न्हय. पळयानी खात्री देवासा म्हणली खात्री. जिवंत जेजूक तुवें वळखल्यार अनुभव जाल्यार बाप आसा, सोरो देव आसा, ताका धाडलेलो आसा, तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर रगत व्हरून कुसार मरून पदकाच्या बॉक्सांनी जोड दिलो आसा म्हणली खात्री. ही खात्री जायची भाव भयणी. जेजून म्हाका सोडयला, जेजू सोडयता, जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका, तुका आनी म्हाका जेजू. ही खात्री जायची सोडयला. देखून तो म्हजो भावार्थ, म्हजो भरोसो, म्हजी पाती आनी म्हजो विश्वास म्हज्या जेजूचेर. उरलें बरें काडलें ना गरज ना. म्हाका जाय, तुका जाय, तो एकलोच जाय. तो एकलो आसल्या पुरो, दुसरी कोणी म्हाका. देखून सांगलें म्हजे जेजू बोरी मेळना कोणी खेदीस आसरो म्हजो हर काळारी दिसपट्या म्हज्या जेजू मेळना कोणी. तो एकलो असल्या दुसऱ्यांची गरज आसा. प्रत्येक जाण मेल्ल्यांची, पोंडा गेल्ल्यांची, पुरलेल्यांची, सादगी नांद म्हणून कोबार नातलेल्यांची. देखून सांगचें भावान हो अनुभव आपणाया. आनी तो अनुभव आपणायल्या वेळार तो जिवंतपणाचो भरोसो दवरून त्या जिवंतपणान तुवें बागी जायचे म्हणटाना जेजू म्हणटा त्या दाळा कोणाची पातकां तुमी बक्षितात. अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्र आत्म्या, घेया पवित्र आत्म्या. कोणाची पदकां तुमी बक्षितात ती बक्षातलीं. आतां पवित्र आत्मा तुजें तें आसा म्हणटाना भाव भयणीनो, पवित्र आत्मा तुजें तें बिडार करतना कोणाक तूं सुखीदार करूंक वचना, कोणाची जडती करूंक वचना. जडती करचें काम कोणाचें. मातेवाचो शुभ वर्तमान 7:1 पेल्याची जडती खरी नाका म्हणटा देवाचे उतर. हेरांची जडती करूंक वचना. पवित्र आत्मा तुका हेरांची जडती करूंक दिना. आतां हांवें वाचलें मनीस वेता कोगुळेस अशें म्हणटा, तुजो ताळो इतलो मधूर आसा पूण इतली काळी कित्याक, तुजो रंगी सोबीत आसलो तर. मागीर तो दर्या तडीर येता, इतलें बरें उदक, सगळो दर्यो बरो आसा आनी मीठ आसा. तुज्या उदकान मीठ नातलें तर तूं कितलो बरो आसतोय. गुलाबाच्या झाडास अशी वचून इतलो सोबीत गुलाब पळोवन इतलो सोबीत गुलाब तूं दिताय, तुजें तें खांटे नातलें तर कितलें सोबीत दिसतें. कोगुळेकी तो दुर्साता, दर्याकी तो दुर्साता, हांगा गुलाबाकी दुर्सातना ह्या त्या गायनी मेळोवन आका म्हळें खंय. तुजें थंय हेरां थंय हे अवगूण पळोवची एक वायट संवय नातली जाल्यार कितलें बरें आसलें. आमचे थंय हेरां थंय हें वायट आमी पळयना जाल्यार ह्या हेरांचें वायट दाखोवंक आमी वचना जाल्यार आमी कितलें बरें जाता न्ही. हांगा कितें बरयलां, हेरांची जडती करूंक वचना. हेरांची जडती करूंक वचनाका. त्या दळा तुमची जडती जावची ना. ती जडती करूंक पुताक सोडा.
देखून सांगता तेन्ना पवित्र आत्मा आयलो आमी हेरांची जप्ती करूंक वचना आमचीच जप्ती करूंक आमी वेता आमी खंय चुकल्या म्हणून तो पवित्र आत्मा आमकां दाखयता आनी सोम्याचे एकवटांत रावचे खातीर ह्या अधर्म्यांतावन नश्ट्यांतावन मागीर वडो आयकलें न्ही कोट्या आदारतल्यांतावन आमी पयस सरून मागीर आमकां आयको मेळटलें भावार्थ्यांचो मेळ देवाचीं भुरगीं जिवंतपणाक साक्ष हें आतां वेगळें आयकूंक मेळटलें आमकां देखून बरसा नाकात म्हणजे त्या खातीर भावा भयणी तांचो द्वेश दवरा या तांचो राग दवरा म्हणून आमी पूण तांच्या सांगाता बरसोन तांची इश्टगात जोडून वो जिवंतपणाचो संतोश उल्हास शांती समाधान होगडाय नाकात म्हणजे देखून हांगा पवित्र आत्मा तुमकां दिलो तर शांती तुमचे सवय आसो आनी त्या दाळा कोणाची पातकां तुमी बक्षितात तांचे सवय तुमी शांती जोडटात काल बाबा एंड्रून बरी शिकोवन दिल्या दनपार सोलोमन रायन तांणी खंयचीय झुजां ताका झुजोवंक पडोवंक ना कित्याक बरें सांगलां ताणें काल आयिल्ल्यांक बरें कळलां कित्याक म्हळ्यार कितलीं राष्ट्रां आसलीं त्या राष्ट्रांच्या हर एका रायाच्या कोणाक एका चलये लागीं तो काजार जालो देखून त्या राष्ट्राचो तो जावय जालो कोणा कडेन झगडची गरज आतां तुमकां तशेंच जाया म्हणून हांव शांती जोडचे खातीर शेजारा आनी खंय खंय वचून बदला हाज्या पयलां सांगलां शेजारा गो बायलां लढाय करतात बायल गोवाक म्हणटा खंय हे पुटी वचून तांकां समजय सायबा म्हणून शेजारा गो बायलां लढाय करतात इशिल्या घरा बायल गोवाक म्हणटा वो सायबा एक पटी तरी वचून तांकां तांची लढाय जगण्यां रावय म्हणून ताका गो म्हणालो खंय एक पटी गेल्ल्या खातीर तांणी लढाय सुरू केल्या म्हणून देखून दुसऱ्यांची शांती पाड करूंक पवित्र आत्म्याचें देणें मेळ्ळां तर मरये बरी जेच्या पांयान ताळा तुजें समाधान तूं होगडाय नाका हांवें सांगलां तुमकां दोज आर रेस्टलेस वील मेक अदर्स रेस्टलेस कोण कालुबुलो जाल्यात कोण सैर भायर जाल्यात ते हेरांकी सैर भायर करतात आनी ते कळिल्लेंच तुवें सायलेंटली वचायची पयस वचायची नाजाल्यार तुवें सैर भायर जाताय पिसो पेटो बळे मेळिल्ल्या सगळ्यांक तुमकां बरें कळीत आसा मुखार पडनातल्यार सप्ताय कोणाक सप्ता ताच्या घासार पडल्या मात वय मू पडनातल्यार आत्मीक जिवितांत तशेंच मुखार आयका जिजू आनी तोमास आतां आनी एकलो आयलो हांकां कितले तोमास आसात पळय नांवान न्ही तोमासा बरी आमी आसल्या आतां न्ही पयलें जेजू आनी तोमास कसलें जाता कसलें घडी तें 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटा तो तोमास जेजू आयल्या वेळार तांच्या सांगाता नातलो जेजूक तो मेळोंक ना जेजूक तो भेटोंक ना पळय फरक पळया म्हणजे तितलेंच जेजूक मेळलेल्या मोदें आनी जेजूक मेळनातलेल्या मोदें फरक पळया अंतर पळया तांच्या भावार्थांत तांच्या पातयेंत तांच्या विश्वासपणांत तांच्या समजोनेंत अंतर पळया देखून बेस्टेन सांगलें ही मोतयां दुकराच्या सोंडा मुखार घाली नाकात पवित्र पुस्तकाची जाणवाय ही सतां हे मिस्तर हे गुट तुका आनी म्हाका आमकां कळ्ळी जाल्यात वय मू आनी सांगचें जाल्यार जेजून सुद्दां बापाक अर्गां दिलें आनी म्हळां लुकास वांजेला वचपात 10 आनी वळी 21 तावन लूक चॅप्टर 10 वर्स 21 22 कितें म्हणटा बापा हांव तुका अर्गां दिता म्हणटा जेजू ऐका तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्यात संतोषान बरोवन म्हणालो पवित्र आत्म्यान भरलेलो देखून तुमी पवित्र आत्म्यान भरल्यात तर हे उतार मेळ्ळ्यांक अशें तुमी दिवंक वचनाकात कोणा कोणार वाद विवाद कर कांय फायदो ना जेजू कितें म्हणटा पवित्र आत्म्यान बरोवन बापा बापा सर्ग संसाराच्या सर्ग आनी संसाराच्या धन्या जाणट्या आनी बुद्धवंता तावन पळया न्ही जाणट्यांत हांव तुवेली पयलां बुद्धवंतांत तुवेली पयलां लिपोण दवरल्यो ह्यो संगती यो संगती ही सतां ये गोटी हे मिस्तेर ल्हानाक तुवें उगडा ल्हानाक म्हळ्यार धाकट्यांक म्हळ्यार ल्हान म्हळ्यार मोठ्यो आसल्यांक मानची दिनाका कळत्यांक साद्यांक बोळ्यांक नेणट्यांक तुवें उगडापे केल्ल्या खातीर उगडाप केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता देखून आमी कितले कालते जायचे पळय जेजू मुखार अर्गां दिता हांगा वो नातल्लो तोमास नातल्लो पूण हेर शिस कितें म्हणटा ताका आमी सोमयांक पळयलो म्हूण हेर शिसांनी ताका सांगलें पळयल्ल्यांनी सांगतना
देख कडल्यान सांगता वडोलांनी सांगलें न्ही आमी साक्ष दिता हें जिवीत आमकां प्रत्यक्ष जाल्ल्याक आमी साक्ष दिता म्हणलो न्ही जो हांव जेसू शीस हांगा शीस म्हणटात आमी ताका पळयलो पूण तोमासान तांकां जाप दिली, ताच्या हातांचेर असलेले खिल्याचे गुर्तू हांवें देखल्या शिवाय देखून भाव भयणीनो ही साक्ष म्हणटात पळय तुजो अनुभव कोणीक सांगलें म्हणून साक्ष दिनाकात खरेंच तुका जेसो अनुभव आसा थडवना सांगून मुग्धाना मात्र न्ही सांगनासतना काल हांगा रेतीर जाल्ल्या उपरांत भायर एकलो भाव म्हाका सांगता सुमार फावटी उठया म्हण जालें सैतान म्हाका वण घट्ट धरून बसलो फादर खंय हांवें सांगलें म्हजे खातीर न्ही पूण जेजू कसले विजमिता आसया तुवें देवाचे उतार घट्ट धरलेले वरी तुज्या कुटुंबाच्या जिवितांत करतात म्हणलें हेरां मुखार दवर कोणी सांगून साक्ष दिवची न्ही ती साक्ष जायना बदलाक उमाळो थडवना सांगनासतना कशें वचून तुमी एकामेकाच्या कानांत पुसपुसतात त्यो संवसारी साक्ष्यो बरोबर दुसऱ्यांची दुरां विकी तशी ते विकी पास जाता देखून हांगा हे सांगल्यार रे हो म्हणटा हांवें ताका देखल्या शिवाय ताच्या हातांचेर असलेले खिल्याचे गुर्तू मात्र हांवें देखल्या शिवाय म्हण कळाचें म्हाका कोणाक आनी जेजू म्हण दाखयनाकात पळय आनीक वतो मास जिवांत जेजूच्या हातांक किळ्ळे नातले किळ्ळे मारूंक नातले ते गाय नातले जाल्यार खंडी फात येतो ना ताजे कडवळ उक्तो केल्लो गाय नातलो जाल्यार खंडीत वतो मास फात येतो ना कितें म्हणटा तो खिल्याचे गुर्तू हांवें देखल्या ताच्या शिवाय हातांचेर केळ्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या खिल्यांच्या जाग्यार म्हजे बोट आनी ताच्या कडवळान खाली पळयल्यार जायना वचून हांवें चॅक करूंक आसा बोट घालून वैक गिनिंग म्हणून आतां तुमी कोणाक उबे रावन इल्लो पेंट घालनाले पूण दाखयल्यार आमचो नाटक तसोच जाता न्ही कुर्साच्या वाटेन खरेंच मान नाटक तोच जाता न्ही देखून कोणाक बावडना ह्या जिवान जेजूक दाखयचें जाल्यार हांगा येयल्लो काल्यान पेंट घाल हांगा येयल्लो पेंट घाल आनी हांगा कडवळांत इल्लें काल्यान मेकअप कर न्ही म्हजी बोटां ताज्या गायांत घाल्या शिवाय म्हजो हात ताज्या कडवळांत घाल्या शिवाय हांव सत मानसो ना पळया न्ही तशें आसा थोडे तांकां तितलें तांचे कितें म्हणटा वैयक्तीक अनुभव म्हणटा पर्सनल एनकावंटर विथ जिजस म्हणटा आनी जेन्ना तुजो म्हजो आमचो कितें म्हणटात पर्सनल एनकावंटर म्हळ्यार जिजूचो संबंद मिलन म्हणटा काल कोणी मागताना म्हणलें न्ही जेजू तुजें आनी म्हजें आमचें मिलन जालां म्हणून दूद आनी उदक भरसिल्ल्या बरी न्ही मू जेजूचें आनी तुजें म्हजें मिलन कशें जाचें दुदांत आपुट्ट दूद भरसिल्ल्या बरी न्ही दुदांत उदक भरसिल्ल्या बरी समजून घ्या दूद इकतेले मस्त जाण आसा तांकां हांगा म्हज्या मामाचो उडास काडचो आज ना तो गेला गदाळ पयलें बालदेंत उदक दवर मागीर दूद काडटालो तुमी दूद बालदेंत उदक व्हरतात गायराची वंटी दिवंक वय पूण म्हजो माम तशें न्ही बालदेंत उदक दवर मागीर दूद काडटालो कित्याक बरें बरसाजे म्हणून जेजस तसलो अणभव न्ही भाव भयणी एडल्ट्रेटेड रिलेशन न्ही प्युअर रिलेशनशीप देखून वो तोमास तसलें हांव येता आशेता अतिरेकता ताज्या गायाच्या आतांच्या गायांत बोटां घाल्या शिवाय कडवळान म्हजो हात घाल्या शिवाय हांव सत मानसो ना म्हणून पळय ताजी ती आशा म्हळ्यार ती एक कितें म्हणटात वडणी मात्र न्ही तसले एक ताका म्हळ्यार अनुभव जोडूंक तो अतिरेकतना जेजू ताची ती आशा सयत कितें करता बागयता पळया वास मुखार 8 दीस उतरले शीस परत्यान घरा भितर आसले पूण 8 दीस ताका दुबावान दवरलो तेत्त घडये येवंक ना उरल्यासो दुबाव नातलो तांणी जेजूक पळयलें सत मारला पूण आजो दुबाव 8 दीस पर्यंत तसोच आसलो कितले फावटी सांगलां कोण ना तांकां बरोवंक ना कितले फावटी तांणी उडास काडला कोण ना जाल्यार वसत मानिना पूण जेजूस येता 8 दिसा उपरांत तोमास तांच्या सांगात आसलो आनी तोमास आसतनाच आयला जेजू दारां धांपून आसली तरी परतून पळया न्ही एकलो दुबावी आसला बरो
ह्या एकल्या खातीर दारां धांपल्यात, एकल्या खातीर परत्यान दारां धांपल्यात. उरल्यान जेजूची वळख जाल्ली की ना? पयलें ते सकड आसतना तेदो तोमास नातलो, जेजूची वळख जाल्ली की ना? पूण आतां एकलो दुबावी तुमच्या सांगात आसतना परतून दारां धांपून आसात भिरांत कावजेन. सगळ्यांक जेजू अनुभव जालो तर दारां धांपची गरज, किळ घालची गरज, कोणाकी भिवची गरज ना. हांगा परत्यान देवचे उतर सांगता, दारां धांपून आसली तरी जेजू येवन तांचे मदेगात रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. दार काडूंक सयत पडोवंक ना. पळय तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थ घट करचे. ह्या शिसांचो भावार्थ घट केल्ल्या वरी आज शिसांनी जेजूक देखला देखून दोळ्यांनी देखला सांगता, कानांनी आयकोना, मोगासो अनुभव गांवान जेजू खातीरा, दोळ्यांनी देखला ते, कानांनी आयकोन, मोगासो अनुभव गांवान जेजू खातीर. कितलें गरजेचें. देखून तुका हांगा आसले आमकां कोणाकी वो अनुभव आसा जाल्यार रे तुवें धांपून दवरी नाकात भाव भयणी. साक्ष जाया जेजूच्या जिवंतपणाक, साक्ष जाया जेजून तुका दिल्या त्या जिविताक. पयलीं हांव भिवकुरो म्हूण सांगूंक कित्याक भियेतात? आतां धैर्यादीक केलां, जेजून म्हाका घट्ट केलां, धैर्यादीक केलां. पयलीं हांव कांयच वडोल कितलें बरें करना, बाबा फ्रेडीन मागणें केलें, कांय जाणू हांवें नातल्ली म्हाका. पूण आज म्हाका बरोवंक वाचूंक येना जाल्यार आयकोन आयकोन कितली जानवाय हांवें आपणायली. साक्ष. आतां वयर येवन तो साक्ष दिया म्हणना हांव. साक्ष तुमी आसल्या कडेन उबे रावन सकड मुखार. कितल्या जाणांनी साक्ष दिवना गे? कित्याक भियेतात हांव नेना? म्हजे खातीर दिनाकात, म्हजें नांव काडणी साक्ष दिनाकात. आनी तुमी दिल्ली साक्ष हांवें स्टेटसार पळय कितलीं जाणां भाव भयणी जेच्या मोगांत आसले तांणी तांच्या स्टेटसार गेल्या. काल एका भयणीन त्या भाव भयणीची त्या गांवची साक्ष ताच्या स्टेटसार गेल्या. ताची न्ही दुसऱ्या म्हळ्यार जेजू खातीर दिल्ली ती साक्ष हांगा दिल्ली. त्या जाल्यार कितें जाता? उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें, तुजे बोट हांगा हाड, तुजे हात पळय. देखून तुजो भावार्थ घट करच्या खातीर जेजू तें करूंक तयार आसा भाव भयणी. हांगा कोणी आसा जाल्यार दुबावी तोमासा बरी तुजो म्हजो आमचो भावार्थ यो पातये ना, यो सतमानी ना म्हळ्यार कोणाकी सांगते लागीं सार नाका. जेजूक सांग, जेजू हें करेंगी. हांवें तुमकां एक दाखलो दिल्लो न्ही. ट्रिनिटी घरांत सुरू जेन्ना म्हाका भायर दवरलें हांवें दाखलो दिलो. दोगां आसलीं म्हजे रितीर करून मागण्यांत आसलें, मागण्या जमत चलोवन व्हरतलें तें प्रेयर ग्रूप भायल्या गांवांत. तांणी येवन म्हळें ना तुवें देवाचे उतार वय दिजे वय पूण वडिलांचे उतार आयकजे तुवें. तांणी सांगल्या बरी करी जे म्हणून. हांवें सांगलें वय करता, पूण ताज्या पयलें तुमी दिमी घालून जेजू कितें कशी व्हरता तुमी जेजू कडेन मागोवन सांगा म्हळें. आलतारी मुखार तुमी दोगांय दिमी पडा हात जोडून दोळे धांपून मागा आनी उपरांत जेजू कितें सांगता तें म्हाका सांगा म्हळें. सरपडलीं ती आलतारी मुखार सरपडून मागून मागीर उबें रावलें. मागीर म्हणाली उक्त्यान जेजून आमकां हो संदेश दिला, तुमचे सांगाता मेळोन आमी देवाचे उतार परगट करूंक जाय म्हणून. पळया साक्ष म्हळ्यार ही भाव भयणी न्हू. जेजू कडेन तुमी सारा, जेजू म्हाका तुजी खरी वळख दी. तुमकां आनीकय जेजूची वळख मेळोंक ना जाल्यार आमी कितले सांगता ताका वळखोवया, ताका जाणा जावया, मोगताचो करुया, ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा. हांगा हांव कितल्या जाणां विशयांत उलयतां. इतलीं वर्सां तुमी आयकोन आसात म्हाका. हांव हांगा रावून म्हज्या रितीरेंत या खंयच्याय वस्ते रितीरेंत जावन हांव कोणा विशयांत उलयतां? दोगां विशयांत केन्ना उलयलें हांव? दोगां विशयांत वय जाय तोय जाय सांगा कोणाक मुखार दोन तितली खात्री जायची तुका. असो जायचे तुजो भावार्थ जेजूचेर. आतां पोरच्या पर न्ही, फाटल्या 26 वर्सां 26 इयर्स जाता
केवळ जेजू कुत्त मुखार दवर. देखून थॉमासाक तो अनुभव दिवंक जेजू कशी व्हरता. देखून तो जेजू कितें म्हणालो, ये हाड तुजें तुझे बोट हांगा हाड, हाड म्हजे हात पळय, हात पळय, तुजो हात मुखार तुझा हाड, हात मुखार हाड, म्हज्या कडवळांत घाल. म्हज्या खडवळांत घाल. बेविश्वासी जाय नाका, कितें म्हणालो जेजू. बेविश्वासी जाय नाका. जेजूच्या आशिसांनी, जेजूच्या आशिसांनी, जेजूक परगट करतल्यांनी, सांगा, जेचे उतार दितल्यांनी. देखून ताणें सांगला, विश्वास दवरो देवाचेर, विश्वास दवरो जेजू, विश्वास दवरत, विश्वास तूं सांडी. आदल्या हप्त्यांत तिनी ती सांगा ही बहीण रितीरेक आयिल्ली, सावदीतल्यान आयल्या ती बहीण जॉयस. आनी तिणें परचार राती म्हाका सांगलें, फादर अशें अशें आसा, म्हाका बेंगलोर वचूंक आसा आनी आमचे नर्सिंगाचें तें कितें सरकारांत थंय सील मारूंक आनी आसा म्हूण. आनी काल सकाळीं म्हाका वॉयस मॅसेज धाडल्या, पूण हांवें पळयली सांजेर. सांजेर जालें मागीर हांवें ताका बरें मागोवन जैत मागोवन जेजूच्या नांवान बेसांवन दिवन इल्ल्या वेळान परतून वॉयस मॅसेज आयली. फादर हांव गेल्लीं वय, थंय गेल्ल्या उपरांत एजंटाक धरलें वय, एजंटान पयशे काडून गेले वय. पूण हांवें हाडिल्ल्या पेपरांत कर्नाटका नर्सिंग एसोसिएशन म्हूण घालां, पूण मागीर केरळा इंडिया म्हूण घालां. देखून केरळा घाल्ल्या वरी म्हाका आतां जालें कालबुल जालां. जाल्यार म्हाका जेजूचेर भावार्थ आसा, भरोसो आसा, जेजू तुमचो वाट दाखय म्हणून बसून आसतना तोच एजंट मुखार आयलो खंय. अशें ना, तें समा करूं जाता, तें समा करूं जाता, हांगा सगळें सारकें करूं जाता. विटामीन एम दिल्या पुरो, विटामीन एम काणी येवन सगळीं कामां. विटामीन एम दिलें थोड्या वेळान जालें, तुजें पुरें जालें. तुका आतां पोस्टार येता तुजें रिक्वायरमेंट, कालें तें डॉक्युमेंट तुका पोस्टार येता वच म्हणून. आतां विटामीन गेलें संवसाराचें वचून दीत, जाल्लें काम जालें की ना. खाली हातांनी पाटयेवंक पडलें की. म्हळ्यार जेजूक उलो मारतना तुजो भावार्थ जेजूचेर दवरतना वाट उक्ती जाता भाव भयण. कित्याक हांव वाट म्हळ्यार कोणें, हे जायते दाखल्यात म्हजे कडेन, हांव स्वाट म्हळ्यार कोणें. जेन्ना सबार्थ लोक येता ना फादर खंयची स्वाट ना सवाट, हांव स्वाट म्हळें. म्हाका आनीक उडास आसा, हांव खंय दोहा काटार की खंय रिती दिता अर्जंट अर्जंट ताका त्याच दीस वसाचे फ्लायट फूल जालां, सादत ना टिकेट मेळूंक. हांवें सांगलें 7 आसा, 7 आसा. रितीरेक आयिल्ली अर्जंट कितें हातूंत एडमिशना खातीर 7 आसा. जेजू गुलो मार, तो एक सीट तुका तयार करून दिता. तशें हांव रेतीर दिवन दिवन तूं अशें सांगल्या उपरांत तेत्ते राती ताका वचूंक आसलें. मागीर तेंच म्हाका फोन करून सांगता, फादर वय फादर एक कॅन्सल जाली आनी जेजून ती म्हाका कॅन्सल जाली म्हाका करून दिली म्हणून. एक वाट, कोण ती वाट? एकच वाट सौम्या, एकच वाट, एकच वाट सौम्या, एकच म्हज्या जिविताची एकच वाट, म्हज्या जैताची एकच, म्हज्या जिविताची एकच वाट, म्हज्या जैताची. जेजूचो अनुभव म्हळ्यार तो भावार्थ ताचेर, भरोसो ताचेर, विश्वास ताचेर, पातयेनी ताचेर. बेश्टेच आमी म्हणना तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगा, तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगा, कश्टांची मोळां म्हजेर आयल्या वेळ, तुजेर खाली कश्ट आयल्या वेळार खंयचेय कश्ट येवन दित पातयेनी कोणाचेर. संकटा बंदक वेंकटरमणा नाका आमकां. कितेंय कश्ट आयल्यार म्हजो जेजू म्हजे सवें आसा, म्हाका तो त्या कश्टांतले उतरायता. जेजू कितें म्हणालो? बेविश्वासी जाय नाका, बगार सतमान. कितें म्हणालो जेजू? बेविश्वासी जाय हांगा नाका. आसल्या तुका आनी म्हाका आमकां जेजू कितें म्हणटा आज? हर एकल्याक जेजू कितें म्हणटा? बेविश्वासी जाय नाकात, बगार सतमान. कोणाक सतमाना? जेजू. कोणाक सतमाना? बिलीव यू लिव, डाऊट यू आर आउट. हांव बेश्टेंच म्हणना. Believe in Jesus, you will live. Doubt, you are out.
मुखार जेजू म्हणटा तुवें पळयलें तवळ तोमासान म्हळे म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. अब्बा हे पुटी वळख जाल्ल्या उपरांत सासणीक वळख परमनंट वळख बदलूंक ओपिनियन बदलूंक जागो बदलूंक आनी गुरूक बदलूंक हां आसाय अशें जायचें तुजें कमिटमेंट तुजें म्हजें आमचें समर्पण जायचें अशें एक पटी म्हाका जेजूची वळख जाली ही शिनेना ती शिनेना कोणाक तुजी दिश्ट जेजूचेर आनी कोणाक तुवें मुखार दवरिसी जेजू आनी जियेसू आनी तोमासा सांगता तोमासा तुवें म्हाका पळयलें देखून तूं सत मानता न्ही. पळय नासतना सत मानता ते कितले बागी. देखून जिवंत जेजूक तोमासा बरी आमकां बोटां घालूंक मेळ्ळे कडवळान हात घालूंक मेळ्ळे पण जिवन जेजूच्या जिवंतपणा विशयांत देवाचे उतार आयकून कोण पळय नासतना कोण देवाचे उतार आयकून सत मानतात ती ती न्ही पळय नासतना सत मानतात ते कितले बागी. कितले की तोमासावर निसट भागी. देखीन आज भाव भयणीनं देवाचे उतार आयकून सत मानलेले भागी आनी सत मानलेल्या वेळार कितें जाता आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता आमी सांगाता मेळटा आयका भावार्थ ती सांगाता मेळटा भावार्थ जिवंत जाल्ल्या जेजूचेर तुजो म्हजो आमचो जाताना आमी सांगाता मेळटा. आदल्या हप्त्यान 3 दीस कशें जालें सांगाता मेळून आतां कशें जालें काल आज कशें आमी सांगाता मेळटा पळया भावार्थ जेजूचेर आसल्यांक मात्र वो अवकाश वो संदर्भ म्हळ्यार हें आचारण तांकां एक मेळटा नाजाल्यार दुसऱ्यांक मेळना. भावार्थ्यांचो तो मेळ एक काळजाचो आनी एक मनाचो जाल्लो. भावार्थ केदाळा भावार्थ केदाळा कोणाचेर कोणाचेर जेजूक पळोवन सत मानतले जेजूक आयकून सत मानतले जेजू उतार स्विकार करून सत मानतले सत मानतल्यांचो म्हळ्यार भावार्थ देवाचे उतार आयकून भावार्थ आपणायल्ल्यांचो मेळ. देखून सवारपणी हांव थोड्या घरांक पयल्या वेळार कित्याक वचना वय कोणी एकलो हांगा येता मागण्याक वय सगळें कुटामूत मागण्याक ना जाल्यार थंय भावार्थ ना भाव भयण भावार्थांचो मेळ जायना. हांवें तुमकां सांगलें न्ही हें कोणेंगी नांव दिलें आमी पावल्या थंय तालावाडी उतरून एका घरा तुमी कोण खंय थावन आयल्यात म्हणाली तुमी कोण खंय थावन आयल्यात अरे नांव दिलां तुमगेर घरा येवन तुमकां सांगाता घेवन मागणी करी आमी दिवना आमी दिवना आमी दिवना मागणी करूं जाता गी एका मनाचें न्ही जाल्यार देखून हांवें सांगलें तुमी खंयचें सगळें कुटां आमच्या मोगांत आसा थंय आपया केद ना पळय हांव ना म्हणना पूण एकलो एकलीं आसात उरलें पुराय नाटक पळोवच्या बरें उबे रावन पळयतात हात बांदून हो खंय तो ना पळय दुसऱ्यान थंय खंयचे कोंतार वो कालें वाचता तो भावार्थ्यांचो मेळ जायना यक्षगाना मेळा जाता. कितलें गरजेचें पळय देखून तांकां कोणाक आपोवनाय वताय कोण जेजूच्या मोगान जेजूच्या नांवान आनी जेजूचेर पातयेनी दवरून हांगा सांगाता मेळटात हांगा सांगाता मेळटा कितलो संतोश पळय. अशें मागणें चलून उरूंक जायना पळय भावन खंय आपयल्या कडेन जायना देखून सगळें बंद केलां. कोण हांगा येतात कितलीं जाणां आसून तांकां सांगाता घेवन आमी भावार्थ्यांचो मेळ एक काळजाचो आनी एक मनाचो जाल्लो. एक खोटाम जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गायता एकाच काळजान तुजो मोग करता कोटा वो एकवट कुटुंबां आसूं न्ही एकवट वाड्या आसूं न्ही एकवट खंय शेजारा काजाराक या आनी खंयच्या बर्थडे पार्टी आसूं न्ही एका मनाची जायचे एका काळजाची जायचे एका भावार्थाची जायचे. त्या दाळ मात्र आमी एक कुटां कीर्तन 133 वळी 1 आनी 2 Psalm 133 verse 1 and 2 जेन्ना खंयसर भाव भयणी ह्या रितीन सांगाता मेळटात थंय असो सुद्दां दोस काय संतोष म्हणटा देवाचे उतर आयका. Psalm 133 verse 1 and 2 भाऊ जर एकामेका एकवटान जियेतात पळया ते कितें बरें कितलें सोबीत बरें कितलें सोबीत. माथ्यार गेल्ल्या खडा वयल्यान वावत्या आरोणाच्या खडा वयल्यान ताच्या आंग वस्त्राच्या गळ्या पर्यंत वावत्या सुगंध तेला सुगंध त्याला सारकें थंयचो परमळ परजळ एकवट मोग संबंध मात्र धाबाचो आचरण एका मनाची हांगा ते तुमकां पळोवंक मेळटा न्ही तुमच्या दोळ्या मुखार आसता न्ही हांगा आमी सांगाता मेळटाना जावं दी स्तुती करतना जावं दी आमी आराधन करतना जावं दी हांगा देवाचे उतार आयकतना ह्या मिसाचें बलिदान भेटयतना ना गी या ही भुरगीं येवन हांगा गायन करतना
आमकां बोगा नांगी ह्या एकवटांत आमी आसा ह्या मोगांत आमी आसा ह्या दैवीक कुटुंबांत आमी आसा बोगा नांगी म्हाका भोगता देखून म्हाका हांगा कोणी हांगा भितर आयिल्ल्या पैकी कोणी येवन साथ दिता तर कोणी येवन गायन करता जाल्यार कोणी येवन देवाचे उतार दिता कोणी उबे रावन मागता तर कोणी उबे रावन कितेंय जेजू कारगां दिता जाल्यार म्हाका भोगता कित्याक कोणें सांगून आमी करिना म्हळ्यार थोडे फावटी तुमी चिंतूंक पुरो हांव खंय उठयता म्हणून ना तुमी उठयता म्हळ्यार थोडे उठोवन बसता सुमार वेळ बसता देखून एक दोगां एकलो कितें सांगतना मागणें करतना आनी एकल्यान उबें रावल्या पुरो ते उरल्यान ती गुवन पळयतना कळटा म्हाका हे उबें रावंक आसा पूण म्हजे वनी पयलीं आनी कोणी उबी रावल्यान ओके आनी दुसरो पर्सन उबें रावतना आनी एकल्यान उबें रावचें तशें ताका म्हजें काम उरता सांगचें ट्रॅफीक पुलिसाचें काम नाजाल्यार कुत्तुपिडी बोव मारल्यार कोणाचें कोणें आयकोवचें न्ही समजता म्हूण शिस्त समजता न्ही देखून इल्लें उबें रावच्या पयलें तिका गोवन पळया तुमचे वनी पयलें कोणी उबें रावल्यात गी म्हणून तांकां अवकाश पयलें न्ही दिजे न्ही ह्या खातीर हांवें म्हणचें साक्ष दितना आमी सोम्याच्या एकवटांत आसून साक्ष दी जय खंयची एक वस्तू आपणाची म्हूण लेखिनातलो कित्याक सर वस्तू ती एकामेका वांटून घेताली पण हांगा पळया तुमी ह्या हॉला भितर जावन दी हॉला भायर जावन खंयचे कांय हांगा येना हें सगळ्यांच्या बऱ्यापणा खातीर खाली भावान ताचो उल्लेख केला हांगा कितें सगळें आसा जावं पुरो खाली राती न्हिदोंक येतना आमच्या कुडाक आमी येता कशें सुकणी तांच्या कुडाक येता तशें नाजाल्यार उरलें सक्कळ सांगता आमी वावर करना साव सांगता आमी जेवण करना साव सांगता आमी मागणें करना साव सांगता मात न्ही एकामेकाच्या गरजांत कितें बरयलां ती खंयची एक वस्तू आपणाची म्हूण लेखिनातलो कित्याक सर वस्तू ती एकामेका वांटून घेताली सर आसलें वांटून घेतली देखून हें जायचें सगळ्यांनी वांटून घेवचें म्हण सगळ्यांक हाडिचें म्हण नासल्यांनी हाडिचें आनी नातल्यांक दिचें हो मोग उरासे आमचे थंय काल त्या बायन धाकट्या कुवाळोन आयला कुवाळोन हांगा हांव उबें रावच्या जाग्यार दवरला खंय कुवाळ्यार उबो रावलो जाल्यार म्हजो कुवाळो जाता आसलो न्ही हांगा दवरा म्हणना थंय दवरा मागीर कोणाक गज आसा काल 2 बॅगां ते उस्तर हाडले मागीर हांगा आसात गरजेवंतांक थंय दुबळ्या धाकट्यांक दिवंक खंयसर म्हणून तांच्या कारा तक्षणाक घालून धाडले आमी हांव कितें सांगूंक सोदतां की हाडून म्हज्या माथ्यार घाल नाकात दवरा कोणाक गज पडटा हाज्या पयलें जायत्यांनी तशें हाडून दिलां गरजेवंतांक दिवनूच आसा वस्तू रुपार मुस्तायके रुपार खाना रुपार वरवे रुपार मातणी जायत्यांक तांच्या कश्टा खांदा वेळार दुडवा रुपार तशें आमी उक्त्यान सांगल्यार मागीर थोडे आसात हांगा अर्ज्यो घेवन येवच्यो देखून अर्ज्यो घालून खाली अर्ज्यो काडून घेवन येतल्यांक देवाच्या मोगान नातल्यार आमकां तें सारकें म्हण दिसना म्हाका सारकें म्हण दिसना देखून देवाच्या मोगांत एकवटांत आसल्यांक खंडीत जावन तशें म्हणटाना थोड्या हप्त्या पयलें एक भाव म्हाका फोन कर म्हणटा आतां हांगा मागण्याक येना ते दुसऱ्याच्या मागण्याच्या सरवला त्या दळा हांवें देवाचो वांटो दिला आतां म्हाका पयशांची गरज आसा म्हाका इल्लें फाटीं दी हां सांगलें तुजें एकावंट हांवें उक्तें करूं ना सायबा देवाच्या कामाक तुज्या कुशीन तुवें दिलें फाटीं दी म्हळ्यार तशें करूंक वचनाकात आनी तशें करूंक तुमच्या मतींत आसा जाल्यार दिनाकात तुमकां विचित्र दिसूं पुरो हें पळय तुमच्या दोळ्या मुखार येना तुमकां आयकोंक मेळना पूण क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलें पूण हांवें ताका एक जाप दिली तूं आनी तुजें कुटुंब क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलें जाल्यार तुज्या हर एका गरजान हांव खंडीत पावता आसलो तुवें आजच जायत्याचो भावार्थ दंडळायलाय मातणी जेजू क्रिस्ताची म्हणल्यार एकवटांत हांव तुमी भायर गेल्यात देखून हांव तुमकां दिवचो ना म्हळें धैर्यान त्या शिस्तेंत हांव काडक कोणी कितेंय म्हणा कितें हांगा देवाचें उतार सांगता कितें सांगता खंयची एक वस्तू खंयची एक वस्त आपणाची म्हूण लेखिनातलो कित्याक सर वस्तू ती एकामेका वांटून घेताली सर वस्तू ती एकामेका वांटून घेतली धर्मदूत ओड सामर्थ्येन जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणाक साक्ष दिवन ही साक्ष जिवंतपणाक जर तर जिवंत जाल्लो जेजू तांकां तांच्या दोळ्यांक पळोवंक ह्या ताचे उतार तांच्या कानाक आयकोंक मेळूं नातलें जिवंतपणाच्या त्या संतोशान ते वांटेले जावं नातले खंडीत जावन वो त्याग वो सॅक्रिफायस करूंक ते सकते ना आसले देखून हें बरें आदारचें जाल्यार ही जिवंतपणाक साक्ष जेजून म्हणाले म्हज्या ल्हाना भावांक कितें तुवें केलें म्हाकाच तुमी जिवंतपणाक साक्ष भाव भयणी तुमी कितेंय इल्लें हाडटात
2 हप्त्या पयलें एकलो भाव चिकमंगळूरतून आयलो काल एका कुटुंबाक जाय आसले 5 किलो तांदूळ आनी कितें थोडें वरवीं हाडून आयलो तेंच्या एका दुबळ्या कुटुंबाक दिया फादर म्हणून बरें करून मसाला आनी पुरो एका बॉक्सान बरें पॅक करून मीठ घी आनी घालें सगळो मसालो आनी कितें तुमी जाणात कुजनान गरज पडच्यो साकर आनी सगळें मसालो आनी विंगड 5 किलो तांदूळ एका कुटुंबाक पळय न्ही चिकमंगळूर तो आयला हांगा रेतेरेक पयलेंच म्हाका सांगलां अशी एका कुटुंबाक ल्हानशी काणीक ताती सांगा कोण दुबळी आसात म्हण आमकां खबर आसा तांकां आपोवन तक्षणा तांच्या हातांत आमी दिलें देखून असल्यो बऱ्यो करण्यो करूंक अवकाश आसतना करा म्हज्या मोगान न्ही जेजूच्या मोगान म्हाका सांगून न्ही म्हाका सांगची गरज ना पण हांगा देवाचें उतार सांगता मुखार आयका आणि लोक तांकां व्हडत्या मानान लेखतलो हो लोक तांकां वर्त्या मानान लेखतलो कित्याक गरजान पावल्यांत म्हाका नांव सांगूं नाका पोर एकली बहीण म्हाका फोन करून सांगता हां बाबा स्टॅनीन जायते पळय सांगलां आनी दिव्या खातीर तूं आस्पत्रीन जायती दुबळीन धाकटीं आसात तीं किमो खावन येवंक तांचे कडेन तांकां आदार ना कांय ना हां बाबा स्टॅनीच्या हातांत एक 10,000 दिया फादर थंय आशिल्ल्या त्या पिडेस्तांच्या कर्सांत कोणाक दिवंक आसा तो दिवन दी म्हणून पळया न्ही एक बरें मन आनी तिसरी भयण आज सकाळीं म्हाका मेळ्ळी आनी म्हणाली फादर कित लागीं वर्सां पयलीं हांवें म्हज्या भावाक रीण दिल्लें 25,000 हांवें अशें सांगोन जायत जाल्यार त्याच दिसांनी फोन करून म्हाका सांगलें आरे बाये तुवें रीण दिल्लें आसा आतां 10,000 हांव तुका दितां उरलें फाटल्यान दिता म्हणालो पळया न्ही आपल्या तांकी प्रमाणे पूण देवाक मानवच्या रितीन तुमी करतना देव मात्र तुमचे आशिर्वाद घालता न्ही कोणाक तुमचे तावन उपकार मेळ्ळा तांकां लोक मानान लेखतलो मानान लेखतलो कित्याक म्हज्या गरजान ते पावल्यांत साबारपटी तुमी आयकला न्हू पुरो देव जायत्यांक तांच्या गरजांत पावतना म्हळ्यार कोणा मुखांतर पावतात तिनस जावंक पावतात तांकां तांच्या जिणेंत देवाचें प्रतिरूप दुबळ्या धाकट्यांक तूं आनी आमी पावतना तांच्या गरजांत त्या दुबळ्या धाकट्यांक देवाची वळख तुजे मारिपास जाता पूण हांवें आनी तुवें आमी देवाचो स्थान मान घेवंक जायना बदला ताणें सांगाचें म्हज्या जेजूच्या मोगा खातीर हो म्हजो त्याग म्हजे कडेन आसा म्हणून न्ही म्हाका नातल्यार न्ही म्हाका मेळिल्ली शांती समाधान तुका ना तुका आतां संवसारीक गरज साबारपटी आमकां संवसारीक गरज ना कित्याक त्यान तो आमी करची ना तो दाबा जो ते आचरण संभ्रम ना आमकां तो आमी मस्त उलयता न्ही ट्रिनिटी घरांत आसतना मागण्यांत आसलो एकलो भाव ताजें नवें घर जाल्लें घरांत वकलाक उण्णे म्हळ्यार इतलें खर्च जातात म्हणून ताका कळीत आसलें 30,000 तो हाडून आयलो आनी म्हणालो फादर हांव घरांत वकाल काल तुमी येवन बेजार केल्या पुरो खाण जेवण आनी कोणाक आपोवणें कांय ना बदलाक हे 30,000 कोण दुबळीं घर बांदतात तांकां दिया म्हणालो आनी ती दुबळीं धाकटीं येतलीं घर बांदतलीं कित्याक हांवें तो वचून थंय जागो हें केल्लें बेजार केल्लो आनी त्या दीस ते आयिल्ले हांवें सांगलें ही भयण घर बांदता पंचायतांत कितले इल्लेशे मेळटात खंय देखून तुजो आदार तिकाच दी म्हणून ताणेंच खुद्दू तिच्या हातांत कुमक दिल्ली देवाचें उतर कितलें सत पळय खाली हो धाकलो हांवें दिवचें कित्याक म्हळ्यार अशें केल्ल्या वरी लोक तांकां मानान लेखतलो आनी तांचे मध्ये गरजेवंत म्हणलो कोणीय नातलो पळय खंडीत क्रिस्ताची म्हूण समजायल्यार आमी क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी आसा म्हळ्यार आमी एकामेकाच्या गरजान पावता खंयचें कितें कंतार हांवें केलां न्ही सर्गीच्या राजा तावन आयला बेसा जेजूच्या सावळेंत आमी जियेवन आसा सर्गीच्या राजा तावन आयला बेसा जेजूच्या सावळेंत आमी जियेवन सर्वांच्या एकतारांत सगळ्यांच्या संतोषांत पेल्याच्या गरजांत आमी पावोन आसा सर्वांच्या एक
बेतारान सकळांच्या संतोषान पेल्याच्या गरजांत आमी पावोन आसाव सोम्याच्या मिसावान क्रिस्ताच्या सेवकांक बरें मन आमी दाखोवन आसाव सोम्याच्या मिसावान क्रिस्ताच्या सेवकांक बरें मन आमी फाटल्या 26 वर्सांत कितल्या जणांनी लाखाच्या लोकांनी म्हणत बरें म्हण दाखयल्या वरवीं ही सेवा जावनूच आसा एक पोटी विसारची गरज म्हाका पडोवंक ना पडची ना पण लोक हर एका कामांत जायत्याने तांचें बरें मन दाखयलां उदारपण दाखयलां आनी आमी बरें काम करनूच वेताना आमी कोणाक सांगची ह्या दिसाची गरज पडना बाब म्हण कित्याक हांवें सांगचें म्हजो देव दुबळो काय न्ही कोणाच्या पॉकेटीन कितले आसात म्हूण कोण जाणा फादर जेरी जाणा कोण जाणा आनी केदां ते पॉकेट भायर काडीचे म्हणून काडयचे म्हणून कोणाक कळीत आसा हें हांवें सांगचें न्ही आमचो हांव पळय SVD संस्थेंत आसतना आमच्या घडणारान सांगिल्लें उतर ताणें नवो मेळ घडिल्ल्या वेळार खंय पयशे नात कांय नात पयशे आमचे कडेन नात देवा कडेन आसात कोणाच्या बोल्सांत आसा म्हूण देव जाणा केदां ते काडीचे म्हणलें ताका कळीत आसा देखून सगळें काम म्हजें न्ही सोम्याचें म्हणून ताणें केल्लें तस्सो मनोभाव म्हजो कोणाचें कांय इसारची गरज ना पडना कोणाक कळीत आसा हां आमी वाचता आयच्या दुसऱ्या वाचपांत देखून देवाचो मोग तुका म्हाका आमकां आसा जाल्यार जुवांचें पयलें पत्र वाचो 5 आनी वळी 1 1 John chapter 5 जेजू क्रिस्त म्हणून ओळखता तो हर एकलो देवाचो भुरगो हें गरजेचें जिवंतपण असो जेजू म्हळ्यार जेजूची खरी वळख जेजूस क्रिस्त म्हळ्यार तेला आयिल्लो मागलेलो धाडलेलो नेमलेलो हें जायचे भाव दुबाव म्हणलो आसो नजो किच्चीत आसो नजो जेजूस क्रिस्त म्हणून ओळखता तो हर एकलो देवाचो भुरगो त्या दाळा मात्र आमी जाता ताची भुरगीं देखून तुज्या भावार्था वरवीं आमी जाता देवाची भुरगीं आनी भावार्थ कोणाचेर न्ही कोणाचेर जेजूचे जिवंत जेजू सो आमी एकवटलेल्या वेळार आमी जाता देवाची भुरगीं जो कोण बापायचो मोग करता तो भुरग्यांचोय मोग वचले करता न्ही आमी जीवच्या एकवटांत आसावन जाल्यार कोण सगळीं जीवच्या एकवटांत आसा ती सगळीं आमची भाव आनी कोण म्हजो भाव कोण म्हजी बहीण कोण म्हजी आवय कोण म्हजो बापाय जेजू कितें म्हणालो कोण म्हज्या बापाची खुशी करता तसो म्हजो भाव तीच म्हजी बहीण पळया न्ही संबंद आमी जोडी जे म्हणना कोणाक आमी काले फेसबुकार काले म्हणटात म्हाका कळना हांव म्हजो फेसबूक ना हांवें सांगलें दीस इज माय फेस दीस इज माय बूक म्हणचें हांवें न्ही काले फेसबुकार इन्विटेशन काले आसा दिसता फ्रेंड काले फ्रेंड रिक्वेस्ट फ्रेंड रिक्वेस्ट खंय खरें आसता न्ही तुमचो हांगा तोलो रिक्वेस्ट न्ही जिवान जीवच्या एकवटांत आसतना कोण सगळीं जीवच्या एकवटांत आसा ती सगळीं जातात तुजी भाव आनी भयणी रिक्वेस्ट धाडूंक रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करूंक ना कोणाक एक्सेप्ट करीचे जेजूक एक्सेप्ट केल्या पुरो हांव आनी तूं आमी जाता कोण भावा भयणी सांगाता अर्गा दिता उपका जेजू हांव बावडटा आयला येता म्हजे थंय हांव उल्हासता वैभव तुजो हांव गायता पळया न्ही आपशांत हो एकवट वाडटा चडटा मात न्ही संतोष आमकां मेळटा देखून मुखार ऐका देवाचो मोग करतना आनी ताचे उपदेश पाळतना आमी ताच्या भुरग्यांचोय मोग करता म्हूण रुजवात दिता जें कितें आमी देवाक मानवता तें आमी करता जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करता म्हणल्यार आमी रुजवात दिता आनी देवाचो मोग करचो म्हळ्यार ताचे उपदेश आनी पाळचे ताचे उपदेश मानचे म्हळ्यार कितें ताका मानवता तें करचें तितलेंच देवाचे उतार पाळचे म्हळ्यार कितें देवाचे उपदेश पाळचे म्हळ्यार कितें उपदेशा विशयांत सविस्तार हांगा वस्ते रेतीर वेळार आमी पळय दिता जानवाय ती जोडची न्ही देवाचे उपदेश पाळचे म्हळ्यार जें कितें देवाक मानता हांवें सांगलां न्ही की खंय आसा तें धर्मदूताच्या कृत्यां अवस्व 10 ओळ 35 कितें म्हणटा धर्मदूताची कृत्यां अवस्व 10 आनी ओळ 35 एक्ट्स चॅप्टर 10 वर्स 35 जो कोण देवाक भिवून चलता कोण तो देवाक भिवून चलता आनी सारकें तें करता कोण तो देवाक सारकें आसा तें करता तो खंयच्या वंशाचो खंयच्या जाल्यार वंशाचो तो जावं दी दुबळो जावं दी गिरेस्त जावं दी शिकलो जावं दी शिकनातलो जावं दी देवाक मानवात हे लांब आसलो जावं दी मोठो आसलो जावं दी सवळो जावं दी गोरो जावं दी म्हातारो जावं दी येतारनाटो जावं दी देवाक मानवाता देखून देवाक मानू आता तें करूंक
उपादेश पळचे म्हळ्यार देवा कितें मानवता तें केल्ल्या वरवीं ताचे उपदेश तितले कठीण नाही. देखून कठीण न्ही. सगळ्यांनी जे कितें देवाक मानवता तें केल्यार आमकां एकामेकाचो सहकार एकामेकाचो सांगात मात न्ही देवाचो आदार आशिर्वाद एकामेकांतल्यान मेळटा. कित्याक देवाचे भुरगे सक्कट संवसाराचेर जैत व्हरतात. पळयांनी तें आमकां जैत व्हरूंक सुलाद. हांगा आमी एकल्याची गरज म्हणटना सक्कट मागना आमगे. तुजी एक गरज तुवें उबें रावन सांगल्या पुरो काल एका बायन हांगा दिली निंगी साक्ष दिली सगळ्यांनी आयकले वय मू आयकले आनी खंडीत जावन तुजे खातीर मागला ना मागता ना. जेजूचो मोग आसल्यार खंडीत मागता हांव मागला. देखून तुमची गरज गजाळ उबे रावन सांगल्या वेळार तुमी सारतात न्ही जेजू कळ तुमी सांगतात जेजू खंडीत जावन कोणा मारिपात ना कोणा मारिपात खंडीत जावन तुज्या गरजान पावता. आनी संवसाराचेर जैत म्हळ्यार आमचो भावार्थ. परतून हो भावार्थ नासतना जायना. नांव जोडचे खातीर नांव नाका 100 रुपये म्हळ्यार तें जायना. सांगतना मुख सगळां म्हजें नांव नाका 100 रुपये पूण सांगतना सगळां मुखार सांगलें ना. थोडे आसा तशेंच उबे रावन सगळ्यां म्हाका उबे रावन सांगतात नांव नाका 500 रुपये म्हळ्यार रिसीट नाका म्हणून गे आमी गाजयता. पण हांगा कितें वाचलें संवसाराचेर जैत व्हरचें म्हळ्यार तुजो म्हजो आमचो भावार्थ. भावार्थ कोणा तें भावार्थ जेजू तें तुजो म्हजो आमचो भावार्थ आसतना त्या भावार्था वरवीं आज आमी सांगाता मेळ्ळा. तो भावार्थ नासलो जाल्यार खंडी सांगाता मेळटलें ना. हांगा आमी हर एका शुक्रारा सोनवारा आनी जायते फावटी आमी सांगाता मेळटा जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां जेजूचेर आसलेल्या भावार्था वरवीं बरवशा वरवीं पातयेने वरवीं विश्वासपणा वरवीं आनी मोगा वरवीं ना जाल्यार हे न्ही वो संस्थो न्ही हांगा काही कड्डाया काय आसाय हांगा कड्डाय आसाय कंपल्सरी कितें आसा हांगा ना. पूण कोणाक जेजूचो मोग आसा कोणाक जेजूचे भावार्थ आसा आमी सांगाता मेळटा. जेजू देवाचो पूत म्हूण सत मानता तो शिवाय हेर कोण संवसाराचेर जैत व्हरूंक शकतात. तेंच देवाचें उतार. तूं क्रिस्त देवाचो पूत म्हणालो पेद्रू न्ही लोक कितें म्हणून दी तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात म्हणल्याक मातेवचो शुभवर्तमान 16 आनी 16 कितें म्हणालो पेद्रू मॅथ्यू 16:16 तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो तो भावार्थ तुजो आनी म्हजो आमचो जायचे. जिवंत जेजूक आमी खरेंच क्रिस्त म्हणून म्हळ्यार मागलेलो म्हणून म्हळ्यार त्याला इल्लो धाडलेलो सोमी सोडवणदार सगळ्या संवसाराचो सोडवणदार म्हणून तुवें आनी हांवें आमी पातयेवन स्विकार केल्ल्या वेळार आमी संवसाराचेर जैत जोडटा. आमी जेजूचे जाता न्ही संवसाराचे जाता. आमी संवसारांत आसा वय कशी बोट उदकांत आसा पूण उदका वयर कशी चलता पूण उदक भितर गेल्या मात कशी बुडटा तशें आमी संवसारांत आसा. जर संवसारांत आसतना आमी देवाची भुरगीं जावन जियेता तर जैत तुजें आनी म्हजें आमचें जावन आसा. पूण संवसार तुजे भितर म्हजे भितर आमचे भितर रिगलो तर आमी तें जैत जोडूंक शकना. देखून जिवंत जेजू तें हें जैत तुका आनी म्हाका आमकां राखोवन आसा. भाव भयणीनो तुमच्या भावार्थांत घट जाया तीर्थ जाया मारणे त्या भावार्थाक म्हणजे जेजूच्या जिवंतपणाक आमी सगळीं साक्ष जावया. ती साक्ष जावंक देव आमकां जाय अशी कृपा आदार आशिर्वाद दिवन दिवन मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. अर्पिता तुका सर्गींच्या बापा सर्वस्व जीवन मोजे स्वीकार तुका मोगांते भर कालते अर्पण मोजे. अर्पिता तुका सर्गींच्या बापा सर्वस्व जीवन मोजे स्वीकार तुका मोगांते भर कालते अर्पण मोजे. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निखेपत सगळ्याच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घे. सर्गींच्या आबा मोगळ्या बापा खरेंच तुज्या पुता जेजूचो जिवंतपण आनी तशेंच ताका वळखाल्ल्यांक तुवें जोड दिलें तें जिवेत आज आमी सत म्हणून मानून घेता आनी तुज्या उतरांचे आमचो भावार्थ तेर दवरून तेंच जिवीत जोडूंक आमी खुशी वाडटा. देखून जेजूच्या जिवंतपणान भागीदार जावंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन.
सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्परांतय उभारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेद आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो हो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पटयलोय पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण तांणी कोड तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून तांणी कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पंतांनी उगडापें केलें अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पयत परत तुका जोडून घेतली देखून देव दुतां समज भोगतां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पो तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय उत्सर्गी तुका जय जय बापा कोरस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्याच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेचपर्यंत जेवण जात आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळ्यार तुमी सुमेस घेयात आनी आतलें पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससनी कराराचे रगत पातकाचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनशां पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात भवार्थ सगट परगट जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापाजीच्या मरणासन ताच्या पुनः जिवंतपणासून आमी भक्तीपीन उडास करता व जिवीत सोंडे सडवंची कास तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सेवतेला आमी सुमेस तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराक केप्री तुमचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो म्हणजे देव परजेसो तुजे पुता जेजू क्रिस्तासो मी सोडवून दान वळखाल्ल्या बावाट त्यासोय आमचोय बावाट घट खातीर कर त्याच एकवटांत आमी जे कर त्याच उजवाडांत आमी सलाशें कर आनी त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर पुनः जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकलूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्या समेस्तांक तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आम्हा समेस्तांची तूं दया कर म्हूण आमी मागता आमकां मरे देवाची संगाती बागेन धर्मतान सर्व काळी तुका मानवल्यान सगळ्यां भक्तां बाराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार बापा सर्वांदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंद्रच्या ज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज येवं तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बोशीता तशी तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणी पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार सरस्प्रासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मानच्या हातांतले नात्यार मरणांतले सहताच्या कोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पतकांतले संवसारीक रेस्काच्या आशांतले सहताच्या मारेकार केस्ताच्या पिडेस्टिडेंतले तशेंच दुबावांतले सदांच तूं आमकां निवार दयकून ह्या जिवितांत सवस्त काय दादोस काय संपूर्ण काय सुस्नी काय कुशाल काय तशेंच ल्हानवी काय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताच्या येणे भरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतें सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससा सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें
तुझ्या धर्म जांभळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुझे ताराच वडसले त्या ससण्याच्या आसनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुमे आसो तुमचे सोबे आसो एकामेका शांती दियात शांती तुमकां देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जट्ट्यांनी कॅस ताडेना जावं पूण तुज्या काकुतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलायकेन वकात तें जावं म्हळ्यार जेजू देवाची ती शेळी संसाराचें तशेंच आमा सर्वांचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तूं तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्तची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू आमेन. जेजू म्हाका आयकता हांव उलो मारतना जेजू म्हाका पळयता हांव न्हिदोन आसतना जेजू म्हाका सांबाळटा हांव भयणार आसतना जेजू म्हाका धलयता हांव हुस्क्यार बसतना जेजू म्हाका आयकता हांव उलो मारतना जेजू म्हाका पळयता हांव न्हिदोन आसतना जेजू म्हाका सांबाळटा हांव भयणार आसतना जेजू म्हाका धलयता हांव हुस्क्यार बसतना जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा तुजो जेजू म्हाका सदांच रावता जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा तुजो जेजू म्हाका सदांच रावता हांव सरतना वा देंवतना वा धांवतना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळटा हांव सरतना वा देंवतना वा धांवतना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळटा. प्रार्थुया मोगळा बापा तुजो वर्तो मोग जेजू तुवें दाखयलाय तसो मोग आमी आपणावन आज तुजें उतार स्विकार करून जें कितें तुका मानता तें केल्ल्या वरवीं आनी जिवंत जेजूक सत मानलेल्या वरवीं आमचो एकवट तूं वाडय आनी सडय आनी सदांच ह्या दैवीक एकवटान तूं आमकां सुरक्षीत दवर हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सर्पोत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी कोणच्या उंड्याचेर सेवच्या त्या खाणाचेर या पिवच्या उदकाचेर करूंक गोयच्या सर खामांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं बसून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वडका